आता चिंतात तुमचो चेडो, तुमचो घोव, तुमचो भाव खाटीक न्हिदला आणि हो सांगता तुमकां रोगत मुत्ता, लोन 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 मारला तेका, लोन तोंडार प्रायवेट पार्टनरा मारला की तुम्ही वायट केला हे तुमकां आतां पर्सनल जातलें बरें आहा, बट तुमच्या फॅमिलीच्या चिंताक मरे, तुमच्या फॅमिलीचें कितें जातलें आयच्या दिसा तुमची फॅमिली व्हिडिओ पळयता, बिकॉज दिस इज कार्मिक, हे कितें रॉकेट सायन्स न्हू, ही कर्मा. सिस्टम फेल झालेली असा. पुलिसांक सिद्दीक नायकाचो मर्डरर कोण तो कळना. सिस्टम फेल झालेली असा. विलास मेहताराचो मास्टर माइंड कोण तो कळना. आमच्या फादर बिस्माकाचो मास्टर माइंड कोण तो कळना. सिस्टम टोटल फेल झालेली असा. अमित नायकाक सांग्या कोण सतयता तो कळना. सिस्टम फेल झालेली असा. नारायण नायकाक चिकले कोणी मारलो ते अजून मेरेन कळना. सिस्टम फेल झालेली असा. रामा काणकोणकराचो मास्टर माइंड कोण तो कळना. सिस्टम टोटल फेल झालेली असा. म्हणून आयज गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज आम्ही काढलेले असा आणि या गोवा अगेन्स्ट गुंडाराजाच्या मार्फत आम्ही सगळ्याकडे पावतले आणि या सिस्टमान जे फेल झालेले ते प्रश्न विचारतले. रामासारखे मनीस असा, शंकर असा, स्वप्नेश असा, प्रतिमा असा, सगळी असा आमची. ही जी खंयच्या पार्टेक काम करिना, त्यांका कोण पेमेंट करिना, आपलं काम जाणून, आपलं वेळ काढून, आपलं जीव धोक्यात घालून जे व्यक्ती आमका लागून रावता, आमका लागून काम करता, आमच्या भुरग्याची सेफ्टी आहे ते करता आणि त्यांका तेंचेर झल्लो जाता आणि त्यांका वाचोवपाक पुलिस यंत्रणा येईना. Hello everyone, good evening, welcome to my channel. Today we are in Shiolim. Pretty decent crowd and police have gathered here. People are asking justice for Rama Kankonkar. This is a movement across Goa, all 40 constituency. They are going to conduct this protest. Today it is in Shiolim. Tuesday 30 September. We are right in front of Chhatrapati Shivaji Maharaj statue, Shiolim Junction. माझ्या शिवोलकर भावांनो आणि भयणींनो, आयज आम्ही कॅन्डल लायट दवरलेली आसा. ही कॅन्डल ही फक्त एकूच कॅन्डल न्ही, ही 15 लाख लोकांची कॅन्डल जावन आसा आणि तिका आम्ही होम खून करपाची गरज जावन आसा. सगळ्या गावांनी उठपाची गरज जावन आसा ह्या गुंडाराजा खातीर. आयज जो गव्हर्नमेंट जाल्लो आसा तो फक्त आमचो न्ही, तर तो खरें म्हटल्यार लँड माफिया जाल्लो आसा. आयज प्रत्येक जण आपण लँड कशी घेवपाची हेजेरूच चड केल्ले आसा. आयज रामाचेर हल्लो, तर मेहतराचेर हल्लो. आयज प्रत्येक जणांक भय दाखोवपाचे काम हे आयज सरकार करता. या सरकाराक सांगूंक सोदता हांव, हे गुंडा राज सोपोवपा खातीर आमी गोंयकार उठलेले आसा. एक मेणबत्ती घेवन हेचे हुमखंड करपा खातीर आमी सगळे उठलेले आसा. कारण तुमकां दाखोवपाची जागा जावन आसा. कारण एक रामा काणकोणकर ते खूब जाण पयलीं सांगताले तुमकां मारपाचे आसतले म्हणून, पण भर दुपारी अशे दनपारां तेका मारप आणि असो मारप अमानुषपणे जशे की जनावरांक मारता तशे. आज पळोवन खरें म्हळ्यार काळीज आज प्रत्येक गोंयकारांचे रडलेले आसा. या रडलेल्या हितून एकूच कथा सांगता, रामाची न्ही, हे सगळी थापटाक हे मारलेली जी आसा ती गोंयकारांचेर मारलेली आसा आणि हे फुडारपण घेवपा खातीर होम डिपार्टमेंट हेका कारणीभूत जावन आसा. प्रत्येक वेळार तेका मारपाची धमकी दिताले, प्रत्येक वेळार तेका मारपाक येताले तेन्ना अशें दिसून येताले की रामाक मारतले म्हणून. आणि तो कंप्लेनी करीत आसलो आणि ही कंप्लेनी आणि तो आपल्या सोशल मिडियासून त्या लोकांक सांगतालो, पण हे आयकूंक ना. आयज खंय तरी होम डिपार्टमेंट फेल जाल्ले आसा आणि त्या खातीर चीफ मिनिस्टरान विचार करपाचो आपण कदेलेचेर योग आसा काय ना म्हणून. कारण जर तर तो योग असलेलो जाल्यार तेणे खरें म्हटल्यार कदेल घेवपाची, नाल्यार ही कदेल म्हणटा ती तेणे सोडपाची गरज जावन आसा. रामा एक एक्टिविस्ट बरो म्हणून आमी जाणटा, पण रामा खातीर अशें कितलेशेच आसा. थंय जर एक पळयत जाल्यार लडाखाक पेटलेले आसा. सोनम वांगचूक हेका अरेस्ट करता, तेका टेररिस्ट करार दिता. आयज गोंयानूच हे जावपाचे आसा. कारण जे उलयतले ते तांकां अरेस्ट करतले ना, टेररिस्ट करपाचे काम हे सरकार करता. जे सरकार म्हणटाले हम सबके साथ विकास लाएंगे. आणि हे जो मंत्र जो आसा तो मंत्र खरें म्हटल्यार गोंयकारांक न्ही, तर प्रत्येक हिंदुस्थानाच्या एका लोकांक हे खरें म्हटल्यार आयज भियांकूळ केल्लो आसा. हांव मागता आमी सगळ्यांक एकठांय जावपाची गरज जावन आसा. रामा फक्त रामा न्ही,
तर आमचो सगळ्यांचो एक गोंयकार भाव जेका मारला त्याचो बदलो घेवपा खातीर आमी सगळ्यांनी उठपाची गरज जावन आसा आणि उठपाचे शिवलकार म्हणटा प्रत्येक कामान फुडें आसता आणि ह्या खातीर आमी सगळ्यांनी एकठांय जावपाची गरज जावन आसा आणि रामाक आमी म्हणटा जस्टीस दिवपाचो आहा. जस्टीस फक्त रामाक न्ही तर प्रत्येक गोंयकाराक जावन आसा, प्रत्येक आमच्या लोकांक जावन आसा, प्रत्येक आमच्या एका जावन आसा. कारण आमचो गोंय जर राखपाक जाय जाल्यार आमी आवाज करूंक जाय, उलोवंक जाय आणि ह्या खातीर आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन एकूच नारो दिवंक जाय, जस्टीस फॉर जस्टीस फॉर जस्टीस फॉर. थँक्यू. जस्टीस फॉर रामा. रामा आमकां सगळ्यांक खबर आसा की हॉस्पिटलान आसा आनी हांव सगळ्यां कडेन मागता की तांच्यांनी देवा कडेन मागचें की तो बेगींतल्या बेगीन बरो जावचो. आतां आमचो दुसरो स्पिकर आसा तो आमचो शिवोलेचो VDCचो चेअरमॅन. हांव ताका अशें म्हणटा की गोंयचो रामा जाल्यार शिवोलचो आमचो जोकीम. आनी जोकीम आमचे गांवचे विशय मांडना पंचायतीन प्रत्येक फावटी घेता आनी ताका लागून आमचे खुबशे विशय जे आसतात जे लोक थोडे उलोवपाक शकना ते जोकीम आनी जोकिमाची टीम आसा, विक्टर फर्नांडीस सर आनी एरन फर्नांडीस, हे खुबशे आमचे भुरगे आसात जे आमचे विशय गांवान मांडटा. हांव मागता जोकीम बारुसाक की ताणें 2 उतरां उलोवची. जस्टीस फॉर रामा. आता रामांक पळयशात, आता रामाचें नांवच म्हणल्यार गोंयान भिरांत पडला. परानीत वारलो तेका. आय थिंक तेणेन आपलो वेन ही फॉट पयलो जेन्ना तो झगडलो तो एकलोच आसलो, एकसुरो गो आसलो आनी ते फ्यू एक्टिविस्ट आयज तेच्या तेका पळय तेणेन इतलो मार घालून तेका हॉस्पिटलान घातलो. तो रामा मरोंक ना. आयज एका रामाचे 100 रामा जाले, 1000 रामा जाले सारखे. सो आयज आमी गरज सगळे रामा जावपाक. आमी रामाचे सगळे आमचे गोंय दिवचे न्हू. आमी एक्टिविस्ट आहा तेंच्यारूच आमचे गोंय दिवचे न्हू. आमी सगळ्यांनी रामा जावपा जाय. रामा जातले जाल्यार तेन्नाच आमकां न्याय आनी नीत मेवतली. हेका लागून हांव तुमकां लागीं सगळ्या लागीं मागता, जेन्ना कितें कसले एक हे प्रॉब्लेम जाले तुमच्या वाड्यान तुमच्या गांवान, तुमी सगळ्यांनी एकवटान फुडें सरपाक जाय. फुडें सरता पळय तेन्नाच आमकां एकवट मेवता. आतां पळय हो एकवटान इतली भिरांत लागल्या गव्हर्मेंटाक की तेका तेणेन कितले हे तेणेन चेंज करून उडयले. आतां पळय तेणेन एक प्रोजेक्ट येयलो कोटार लोकांच्या प्रोटेस्टाक लागून बंद जालो. अशेंच आमी सगळ्यांनी फुडें सरून आमी आमचो हक कितें तो आमी जिंकून घेवंक जाय. जेन्ना आमी आमचे MLA निवडून काडटा, जेन्ना ती गलत करता, रॉंग करता, तेन्ना आमी सगळ्यांनी वचून तिका क्वेश्चन करपाक जाय. बाबा हे कित्याक जाता, हे कित्याक जायना, हेचेर आमी एक बरो आमी एक हे घालपाक जाय. आनी हांव तुमच्या लागीं सगळ्यांक मागता, रामान जे आमचे पासत केला आमी तेचे पासत मागोया. ताका आमी बरें ताका बेगीन बरें कर, तेंच्या फॅमिलीक बरें मागया. आनी आमी ताका तेंच न्हू तो बरो जावसो ताका गव्हर्मेंटान सगळे A to Z तेणेन सगळे तेची बंदोबस्त कर, तेजो मेडिकल सगळे एक्सपेन्स तेणेन घेवपाक जाय. इतल्यान हांव तुमकां देव बरें करूंक म्हणटा. तुमी आयज सगळीं जाणां हिंगासर येयलात पळय तेन्ना. थँक्यू. नेक्स्ट जो आमचो स्पिकर आसा तो पर्वरी खुबशे इश्यूज जाता, हिल कटींग जाता तेन्ना आमकां टीव्हीचेर पळोवपाक मेळटा. हांव मागता विल्बर टिकलो सराक की तांच्यांनी हांगा येवचें आनी 2 उतरां उलोवचीं. गुड इवनिंग. सगळ्यांक तुमकां बरें दिसलें सगळीं येवन हांगा. रामाक जस्टीस मेळोंकूच जाय की ना, दिवंकूच जाय, रायट. तो जाणो भुरगो एनर्जेटीक आनी खूब काम केलां गोंयांक. he's been fighting for many issues, exposing all the wrongs that are happening. And ह्या गव्हर्मेंटान ते तांच्यांनी अब्सॉल्व करूंक जायना, कित्याक ते वायट करतात. आनी दोन ते वायट करनासले आमी भायर येवपाची गरज नासली आमकां येवपाक, रायट. तो हें जालो. तो रामाक जस्टीस मेळोंकूच जाय. आनी हो कल्प्रेट कोण आसा, तो मास्टर मायंड कोण आसा, तो पुलिशे कडेन रेकॉर्ड आसा. ताजे ते व्हॉट्सएपाचेर ट्रान्सफर ऑफ मेसेजीस जाल्ले हो त्या दिसा ताजे शेण काडून ताज्या तोंडार लायला, ते सगळे पुलिसीक मेवता. आनी पळोवंक गेल्यार आमचे पॉलिटिशियन आयज ते सगळे सेल्फ इंट्रस्टेड जाले, आपणाचे लूट मारून आपणाचे जायदाद वाडोवपाक. And Rama has been fighting these issues, always is fighting for Goans, fighting for the betterment of Goa, for the youth,
Even he has taken up issues for the nurses, for the doctors. So Rama has been all over. So we need justice for Rama, and we won't give up this fight till Rama gets justice. Now coming to Porvorim, there are a lot of other issues also. Porvorim, land grabbing is there, hill cutting is there, filling up of fields, and there's destruction. And whoever is the mastermind here, he has to be caught, or he has his associates along with him. CM, the Home Department should investigate. The police should do their job. Otherwise, the CM should resign. If he's not fit to look after take care of the Home Ministry, he should resign. Thank you. हांव एक तुमकां सगळ्यांक स्लोगन म्हणपाक रिक्वेस्ट करता. आमकां नाका, आमकां नाका, गुंडा राज आमकां नाका. हांव म्हटल्या उपरांत सगळे जाण म्हणत, आमकां नाका, आमकां नाका. हात वयर करून म्हणा, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका. देव बरें करूं. नेक्स्ट स्पीकर जो आसा, जो शापोरा बोट असोसिएशन बलबी मालवणकर, ताका मागता की ताणें 2 उतरां उलोवची. सांगपाचें म्हणजे इतकें, आयज जो राम आहा न्हू, वो एक राम ना 1000 राम आहा. आयज जितकी बडी जे रामाचेर मारल्या न्हू, तितकी सगळ्या गोंयकाराचेरूच बसलेली आहा. हो रामा हे गोंय आपणाक जाय म्हणून झगडना. हो रामा जो झगडटा तो फक्त जे मारताल्याच्या भावाच्या भुरग्यांक, त्यांच्या भुरग्यांक आणि आमच्या गोंयकाराच्या फाटले पिढीक लागून झगडटा. तरी आसतना हांकां खबर ना गुंडांक अशे आता इंडियेक अशे इतके गुंडा जावन गेले, दाऊद सारखे गेले आणि कोण कोण गेले. जाल्यार हे फालतूर गुंडा आपल्या गोंयांक लागून तर आपणाक लागून आनी पयशांक लागून तर ही गुंडागिरी करता. जाल्यार आमी गोंयकारांनी तांकां ही गुंडागिरी कितें दाखोवंक जाय. हो सरकार येयला तेन्ना हे बाउन्सर जाला. हो सरकार जो BJP येयला तेन्ना हे सगळे गुंडा राज्य चालू जाल्ले. हेच्या पयलीं कोण बाउन्सर नासले, हेच्या पयलीं कितेंच नासले. चिंतात तुमी हे बाउन्सर कोण आनी हे पुलीस तेन्ना ते कित्याक आहा. हे बाउन्सर वचमीन दवरून सगळे हे केल्या गुंडा राज तयार करता हो सरकार. अरे बाउन्सर हेच्या पयलीं बाउन्सर तर आपल्या हातीन कायदो घेता आनी पयशांक लागून तरी गुंडाळांक मारूंक सोदता. हेचेर अवश्य आमी बायलांनी सगळ्यांनी मेळून भायर सरून रामांक तो जाय गोंयांक आमी पूर्वपणी आमचो अधिकार दिवंक जाय आनी आमची ताकद दाखोवंक जाय की आमी गोंयकार आहा, आमी गोंयकार ना अशें ना. भायल्यान येवन हांगा कोणाक आमी चान्स दिवपाचो ना. हेच्या फुडें अशेंच तुमी भायर सरचे आनी सगळ्यांनी एकवट जावचो. जर कोणाचो हल्लो जालो जाल्यार थंय आमी वचून हल्लो करपाचो. हे तुमच्या मनान दवरात. इतकेंच सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. नेक्स्ट स्पीकर आमचो शिवोलेचो यंग भुरगो आनी एनिमल लवर. हांव मागता एरन फर्नांडिसा कडेन, ताणें हांगा येवचें आनी 2 उतरां उलोवची. गुड इवनिंग. देव बरें करूं सगळे येयला म्हणून. आमी येयले आयज सद्या रामाक लागून टू स्टँड इन सॉलिडेरिटी एंड सपोर्ट ऑफ रामा, इन सपोर्ट ऑफ एवरीबडी एंड इन सपोर्ट ऑफ गोवा. आनी इतले फाटी म्हाका ते मायक मेवता हातीक न्हू, इतले फाटी म्हाका चान्स मेवता उलोवपाक. म्हाका एकूच क्वेश्चन आसता म्हाज्या मनान आनी हे सगळ्यांचे मनान तेच क्वेश्चन आहा आतां सद्या इन रिलेशन टू रामास केस, की तो मास्टर मायंड कोण पळय तो. आतां पुलीस आनी कोणें हाडून धरून आमच्या तोंडाचेर तेकयला, पूण आमकां सगळ्यांक खबर आहा की तो बोलतोच कोण तरी म्हणून. एकलो 2 जाण 3 जाण आमी नको. चीफ मिनिस्टर म्हणटा 92 कितें तरी % क्रायम रेट डिटेक्शन आहा, 100% लिटरसी आहा. Where he gets his figures from I don't know, and where his data is from I don't know, because everyone asks for RTI, we get everything non-available. पण तरी तो म्हणटा 92% आहा म्हणून. आनी जरी तर 92% आहा क्रायम डिटेक्शन रेट, जाल्यार हांगा कितें जालां, व्हॉट इज नॉट डिटेक्टेड ओवर हियर. हाऊ इज द रियल पर्सन गॉन स्कॉट फ्री. कारण रामा ते उरलेले 8% भितर येता तो, विच इज नॉट डिटेक्टेड. व्हॉट इज हॅपन टू दॅट. पुलीस आमकां सांगता तुमकां जरी खबर आहा कोणेन केला जाल्यार तुमी सांगा म्हणून. ते आमचें काम ते सांगपाक तांकां कोणेन कितें केलां पळय तें. आनी जरी जर आमचें काम आनी ते काम करूंक सोदिना, देन दे हॅव टू लीव द वर्क दॅट दे आर डुईंग. दे मायट एज वेल हँग अप द युनिफॉर्म्स एंड गो होम. द CM मायट एज वेल ड्रॉप द होम मिनिस्ट्री एंड गो होम. आनी ते काम आमकां ती करपाक न्हू. आमी तुका दाखयता गोंयांत कितें क्रायम सॉल्व करूंक जाय ते गोंयांत. विशीन जायना जाल्यार पयलीं म्हणल्यार तुमी सगळे भितर पडटले, कित्याक क्रिमिनल तुमी आनी केला क्रिमिनल आमकां एक्टिविस्टाक एंड अदर लोकल गोवन पीपल हू आर डुईंग नथींग बट ट्रायंग टू सेव गोवा. Look at the crime rate. Rape. बायलां सोडूंक घाल, जाणटे बायलांक पासून सोडूंक ना, भुरग्यांक पासून सोडूंक ना. गँग रेप करतात.
हे गुंडा कोण हा पळय ते what the reason we have come to fight for Goans against Gunda Raj is because of the Gundagiri and all the godfathers are in the ministry. ते पोसतात तांकां म्हणून गुंडा हा गोंयान. आनी कितें पळय हिल कटिंग पळय आमचे मादे रिवर मेन रिवर ऑफ गोवा लुक एट दॅट इज बीन डायवर्टेड एंड सोल्ड. A Molle Wildlife Sanctuary 78 it was declared. Till today it is supposed to be protected. पण पळोवंक वयचे त्या इतल्या वर्सां सगळे काडून आतां डिनोटिफाय करतात ते to make it a coal hub. All sorts of illegalities are happening in each and every single village of Goa. And people like Rama भाशेन कोण activists उठले उलोवपाक सांगपाक. The work that the activist is doing is to activate people, to make them understand, to open their eyes, to be able to question the government and hold them to task for the things that they are doing. They are the people who are being targeted today. So this is not only for Rama, it is for each and every Goan over here today. And I hope that in these numbers, they only keep on increasing. And only to the youth and to the Goan local young people of Goa, that while Goa is being destroyed and while you all don't come out onto the streets like this, please understand that if anything happens, it will go down in history as your being the generation who let this happen under your watch. So please don't let that happen. Thank you very much. आयज म्हाका फाल्यां तुका अशें आमचे कोंकणीन म्हणटात, आयज जे रामाक जाल्ले आसा ते फाल्यां आमी एक्टिविस्ट भाव जे कोण कोण हांगा आयिल्ले आसा आनी आमच्या भितरले कोणाचेरूय जावंक शकता. सो अशें जावपाक न्हू म्हणून आयज आमी सगळे हांगा लोक आयला. खरें सांगपाक म्हळ्यार आमी कोणाकूच एक्चुअली ह्या प्रोटेस्टाक फोन करूंक ना. सगळे लोक एक मेसेजीचेर आयले. सगळे लोक आयला म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक ताळयो मारच्यो म्हणटा. सगळ्या लोकां खातीर ताळयो मारच्यो. नेक्स्ट स्पीकर हांव मागता पूजन मालवणकर की तांच्यांनी हांगा येवचे 2 उतरां उलोवचें. सगळ्यांक पयलीं हांव जे सगळे हांगा जमल्या तांकां मनांतल्यान काळजांतल्यान थँक्यू म्हणटा तुमी हांगा आयल्या बद्दल. ही झगडी जी जावन आसा ही एवरी गोंयकाराची जावन आसा. ही एवरी आमी सगळे एक राम आयज हे सगळे रामाची जावन आसा हे गुंडाराजा अगेन्स्ट. आमी इतली वर्सां जाली गोंया पळयता इतलो मसल पावर केन्नाच यूज जावंक ना. गोंय आमचे माणकुले. गोंयान शेतां आसा, दोंगर आसा, नदयो आसा, पण आयज कितें जाल्लें आसा सगळे गव्हर्मेंट विकून सोडूंक सोदता. आमची शेतां ना, दोंगर ना, आमचे जागे ना. आनी जे आमचे लोक तांच्या विरुद्ध आवाज करता तांकां ते गुंडा राजांक सोंपोवंक सोदता, मसल पावरान सोंपोवंक सोदता. जे आमी आतां गोंयान पळयलां, गोवन्स आर नॉट अफ्रेड ऑफ द गव्हर्मेंट. गोवन्स स्टँड इन युनिटी. आमचे जे गोंयकार आसा ते एक ताकद जावन आसा आनी आमकां तशेंच रावूंक जाय. फाल्यां तांकां दिसले मे बी गव्हर्मेंटाक अशें दिसलेलें कितें कोण तरी येतलो आमचे एक सोशल वर्कराक सोशल एक्टिविस्टाक धमकयतलो मारतलो आनी आमी गोंयकार भियातले म्हणून. तशें केन्ना जावपाचें ना. आयज हे सगळे लोक हांगा स्वता येयल्ले आसा, गोंयांक मोग आसा म्हणून येयल्ले आसा. ते खातीर हांव सगळ्यां कडेन मागता अशेंच आमी एकवट रावूंक जाय. एकवट रावूंक जाय, ह्या गुंडाराजाक सोंपोवंक जाय. लोकल कॉमन मॅनांक कितें जाय? बरे रस्ते जाय, बरे शेतकाराक आपले फार्मिंग करूंक जाय आसता. जे लोकल जे आमचे यंग भुरगे आसा तांकां जॉब्स जाय विदाउट एनी ब्रायब्स. हे सगळे गव्हर्मेंटाचें काम आसा. पण सद्या गव्हर्मेंट कितें करता? मसल पावर यूज करून सगळ्यांक भिवंक सोदता. त्या खातीर हांव सगळ्यां कडेन मागता आनी एकदां अशेंच आमी एक रावन गोवा अगेन्स्ट गुंडा राज, गोवा अगेन्स्ट गुंडा राज जावंक जाय आनी आमी अशेंच एक रावूंक जाय. इतलेंच म्हणून सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. आमचे जेन्ना शिवोले गांवचे विशय असतात, जावं तो झरीचो विशय नाजाल्यार आनी खंयचो विशय, तेन्ना आमी ज्या एक्टिविस्ट भावांक उलो मारतात, रामा सारकेच शंकर पवजी जावं आवेर्तिनो मिरांडा जावं तनुज हळवळपारकर, हे आमी उलो मारता तेन्ना येता. हांव मागता असोच एक एक्टिविस्ट आवेर्तिनो मिरांडा सराक की तांच्यांनी येवचें आनी 2 उतरां उलोवचीं. शिवोलकारांनो, तुम्ही जाणा फाटी आमी झगडले जाणांक लागून हिंगा. तुमकां उडगास का तुमी आहले? कितें जाण आहले हिंगा? तर आमी झुजले आनी आमी जिखले आनी ती झाडां मारपाची बंद केली. ती दादागिरी आनी गुंडागिरी तेन्ना चालू जालेली जेन्ना हिंगा हे शिवोली गांवांत
100 वर्सांचे मायज झाडां मारून आंबे आणि रेन फॉरेस्ट्रीज मारून काबार करूंक सोदताले आख्खी हिंगा शिवोली. आणि आमी ती झगडून सांबाळली. कित्याक? ओन्ली बिकॉज ऑफ पिपल्स पॉवर. जेन्ना लोकशक्ती आहा तेन्ना कोणाचें आमकां आडोंक जायना. आनी आमी लोकशक्ती वापरतले आनी रामा काणकोणाक जस्टीस दितले. तुम्ही तयार आहा सगळे? हे आता झूज आता कोमेस जालो. आता हे दिसांनी 18 तारखेर चालू जाला आमचें झूज. ते चालू उरतलें. कित्याक? आयज गोंयांक काबार करपाचो प्लॅन आहा. हे सरकारान प्लॅन काडला आख्खे गोंयांक काबार करपाक. आख्खी आमची झाडां, दोंगर, जंगल, फॉरेस्ट, न्हंयो, सँड ड्यून्स, मँग्रोव्स, पॅडी फिल्ड्स, टर्टल नेस्टिंग साइट्स सगळे आख्खे CRZ कोस्टल एरिया पळय शिवोली आहा सगळे पळय घालून कॉन्क्रिटायज केल्या इलिगल. वी हॅव टू गेट देम टू जस्टीस अँड स्टॉप दिस डिस्ट्रक्शन ऑफ गोवा. अदरवाइज विल बी ऑल बी फिनिश्ड. We have to be ready for the fight. It's a long battle. What Rama has faced today is because he was fighting for these issues. And now the government has realized that we are not going to keep quiet. आता फाटी सांगला कितें SP नॉर्थ राहुल गुप्ता रामाक खंय पर्सनल एनिमिटी आहली. कसली पर्सनल एनिमिटी? सांग बरं, एविडन्स दी मरे कसली पर्सनल एनिमिटी आहली ती. ताका लागून मारला खंय ताका. आनी प्रमोद सांगता कितें सामान investigations are ongoing. अजून जावना complete. If investigations are not complete, how is Rahul Gupta making such a statement saying that the attack was because of the personal enmity? Where is the evidence? Mr. Rahul Gupta, please show the evidence. We have been calling for the evidence. He is not showing. We are asking for the update of the investigation. Nothing is being shown to us. What is the update of the investigation? Where are the call records? Whom are the gundas who are attacking Rama Kangonka reporting to? Who are they taking the orders from? These masterminds have to be brought to justice. Am I right? Yes. Until they bring them to justice, the ringmasters, the masterminds who are still out, who are holding high position, high power, they have to be brought in because their ringleaders are there still in power. Their ringleaders are still moving around freely. They are the most dangerous. More than once they are put in jail, they are brought to justice, Goa will be at peace. Right now, the destruction we are facing, आयज पळय आमच्या गोंयांत काबार केला. पुर्तुगेजान तिकडे करूं ना, कोणेच करूं ना. इतल्यार येयल्यार कदमा डायनेसी आनी खंयचे येवन गोंयांत रूल केले. कोणेच गोंयांत काबार करूं ना. कोणें शेतां काबार करूं ना. कोणें दोंगर कातरूं ना. कोणें झाडां कापूंक ना. कोणें जंगलां काबार करूंक ना. कोणें काबार केल्या? हे सरकारान. हो जो सरकार हा पॉवर. I'm not a politician. I'm not belong to any political party. But I shall fight till the end of my life to save Goa from destruction. Are you ready for it? Yes. In one voice you must say yes. Yes. That's the way. We have to go. Take the struggle forward and fight till the end. If we don't stop now, they will finish us. Cover kutala amka goenka soglang. Already, you can see 30-40% of Goa is finished. तो म्हणटात कितें जोडटा तुमी? गोंयांत काबार जालें ऑलरेडी जालें. अरे तो जर केलें आमी ते एटिट्यूड केल्यार गोंय आनी काबार करतले म्हणटा आमकां उरतले. आयज आमची जमनी वता, आमचे शेतां वता, आमचे दोंगर काबार करता. फाल्यां आमची घरां वतले. घरान येवन आमकां भायर काडटले सगळे डेलीवाला हुंजे येता ते. वी हॅव टू प्रोटेक्ट आवरसेल्व्स. वी हॅव टू फायट. वी हॅव टू बी युनायटेड. इफ यू आर नॉट ऑर्गनायज्ड एंड एबल टू फायट, देन वी आर फिनिश्ड. देयर इज नो फ्युचर फॉर अस. Just making passports, all this UK Portuguese passport, what's up now? Goa is finished now. There's no future here. That is not solution. We have to defend our right. We have to defend. This is our land. See what is happening in England. They're telling people to pack up and go. See what's happening to Australia. They're telling people managed to go. See what is happening to USA. Everywhere the Indians and other foreigners are being chased out. A time will come, they will all land back in Goa. So we have to be prepared that we have to stop this mass migration into Goa. Go to other places, don't go to Bihar, UP, Bombay, Bangalore, go there. We are a tiny state. If so many people come to Goa, where will Goans go? And please, I request, I beg of you, please don't sell the land to these outsiders. Don't sell to these mega projects. Because of that reason, our own Goans are selling the land out of greed. Goa is getting destroyed. Thank you very much.
योगेश गोवेकर आसा लागीं. योगेश गोवेकर. आता आमचो जो स्पीकर आसा ते तुम्ही पळयला आसतले. आमचे जे टॅक्सी भाव आसा तांचो तो लिडर आणि ताजो आवाज आयकपाक सगळे गोंयचे टॅक्सीकार आनी सगळे गोंयचे लोक राविल्ले असता. सो हांव मागता योगेश गोवेकराक की तांणी 2 उतरां उलोवची. गुड इवनिंग. आयज म्हाका हांगर आपयल्या बद्दल हांव येयल्लो टू सपोर्ट अ प्रोटेस्ट. थँक्स ऑर्गनायझरांक. आयज जो प्रोटेस्ट आहा हो प्रोटेस्ट आयज रामाक लागून आहा, हो गोंयकारांक लागून आहा. कशें आयज खंय कोण पळय आवाज रेज करता तेजो आवाज बंद केलो जाता. सो दॅट इज नॉट करेक्ट. गोंयांत जर गोंयकारपण दवरतले आनी जर हे गुंडाराज सोंपयतले आनी ही जी पळय गोंयकारांचे पळय फ्रिडम आनी रायट जर दवरूंक जाय जाल्यार प्रत्येक घरान आयज तुमकां रामा काणकोणकर जन्माक येवचो पडटलो. जावं सगळ्यांक रामा काणकोणकर जावचो पडटलो. प्रत्येक वाड्यार प्रत्येक गांवांत आयज शंकरपळजी जावचें पडटलें कोणाक, जावं बाय फिडेव जावचें पडटलें. तेन्नाच हे इश्यू आहा पळय ते रिजॉल्व जातले. नाल्यार गोंय सोंपतले. आमची ही जनरेशन आहा दीस वील बी लास्ट जनरेशन. नाल्यार फुडली जनरेशन जातली ती स्लेव्स म्हणून जन्माक येतली. आयज जे सरकार जे चल्ला पळय त्या सरकाराचो स्लेव्स जातले आमी. सो एवरीवन हॅव टू रेज देअर वॉयस फॉर देअर रायट फॉर देअर फ्रिडम. नाल्यार आयज हो सरकार आमकां जगोंक दिवचो ना. सो हेकाच लागून आयज जे पळय गुंडाराज आहा हो खंय तरी स्टॉप जावंक जाय गोंयांत. आनी जे कोण एक्टिविस्ट गोंयाक लागून रावता जे गोंयचे राखणदार आहा तांकां आमी लोकांनी तांकां खूब सपोर्ट करूंक जाय. नाल्यार सरकार तांचो आवाज खंय तरी बंद करूंक सोदता. सो आयज हो आवाज बंद जावंक व्हरना. नाल्यार ह्यो कॅन्डल पेटलेले आहा ते कॅन्डलीचे मशाल जावंक जाय आनी हो मशाल आख्या गोंयांत पेटोवंक जाय. तेन्नाच हे सगळे इश्यू रिजॉल्व जातले आनी गोंयकार पण उरतले. नाल्यार गोंयकार हे स्लेव्स जावपाक टायम लागचो ना. थँक्यू. हांव मागता आमचो आसगांवचो भाव चंदन मांद्रेकर. तुमी पळयला आसतले तो आसगांव गांवचे खुबशे इश्यूज घेता. हांव मागता ताका की तांणी 2 उतरां उलोवची. आयज तुमी आयज तुमी पळयता रामा काणकोणकर जो आसा हो जे इश्यू घेता हे इश्यू घेता सगळे गोंयकाराचेच इश्यू घेता जे आमचे फ्युचराक हे खंय तरी आमकां घातक आहा म्हणून हे इश्यू घेता तो. आनी खूब जाणांचे हे पळयला पण रामा जे इश्यू घेता इवन शंकर पळयचे आनी दुसरे एक्टिविस्ट हे जे इश्यू घेता सगळे हे गोंयकाराचेच इश्यू आहा. आयज ताका मारलो कित्याक आनी तेचो मास्टरमाइंड आयज कित्याक मेळना. फोन तेचे खंय आसा हे कित्याक गावना हे आमकां गव्हर्मेंटाक विचारूंक जाय. पण हे खंयच दिसना की हे खंय हे आसा पळय ते कांयच दिसना. भायर कोणाकूच कितें दाखयना ते. हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन हे पब्लिकाक तुमी दाखोवचे कित्याक पब्लिकाकूय कळोवंक जाय कितें जालां पळय ते. थँक्यू. आयच्या प्रोटेस्टाक खुबशे लेडीज हांगा वुमन्स आयिल्ल्यो आसा आनी आमी जेन्ना शिवोले गांवचे हांगा ह्या पंचायतीचे जेन्ना विशय घेता तेन्ना आमच्या बरोबर एक आमची मॅडम आसा आल्मेडा मॅडम ती सदांच आमच्या बरोबर आसता. हांव मागता की तिणें 2 उतरां उलोवची. लोकांनी तिका ताळयो मारच्यो लोकांक पयल्या शिवोलेच्या सगलो लोक जायतो येयलो म्हाका खुशी दिसली. म्हाका हांव पळय घेवता हें घेवन आमी येयल्या रामाकांताक जस्टीस दिवपाक. तो बाबडो हॉस्पिटलान आहा तो आमकां लागून झगडटा. आमचे सुवातेर राखोंक आनी हे सगळे आमचे पळय एक्टिविस्ट आहा
आमच्यान कांय करूंक जायना पूण घरान बसून तेंच्या पासत मागोवंक जाता. आमच्याच गांवान पोंयो पुत्ता, शेतां पुत्ता, कोण आवाज उखलिना, पंचायतीनूय कोण हेल्प करिना. म्हाजे प्रॉब्लेम हा, पूण हांव जाणा म्हाजो जेजू म्हाका केन्नाच सांगचो ना म्हणून. आनी हें म्हाजें कितें चलता, हांव हें सगल्याक केन्नाच उलयना, हांव की करता म्हाजी कामां. शेत पुल्लें म्हाजें, रस्तो केलो, हांव एकल्यानूच कितें करूंक जाय तें केलें. कोण आदार करिना, हे कोणाक म्हाजे कडेन कोणाचो फोनूय ना आनी म्हाका ते व्हडलो आवाज करूंक नाका. ते सोड, आमी आतां रामाकांताक मातशें तुमी सगळे एक्टिविस्ट सांबाळात तेका, लोकांक बेश्टोच वचोंक दिनाका. पळय हांगा कितें जालां, लादाखाक उदक मारतात केन्ना कितें म्हणटा न्हू, लाठी चार्ज बा कांय करूं डायरेक्ट 14 जाणांक मारून उडयल्या. आतां आमच्या रामाकांताक तोच पळय बाबड्याक बडयलो, तेच्या तोंडाक बाबड्याक शेण काडल्या. हांव कांय तेका वळखना, कोणाकूच आमी वळखना. सगळीं जाणां आमी तेच्या पासत मागोया, तो वेळच्या बरो जावन आहलो तो आनी आमच्या सांगात दिवंक आमचें गोंयचें गोंया राखप. इतलेंच म्हणून हांव म्हणटा, देव बरें करूं. परत एकदा स्लोगन म्हणूया, आमकां नाका आमकां नाका गुंडाराज आमकां नाका. आमकां नाका आमकां नाका, सगळे जाण हात वयर करून म्हणात. आमकां नाका आमकां नाका गुंडाराज आमकां नाका. आमकां नाका आमकां नाका गुंडाराज आमकां नाका. आमकां नाका आमकां नाका गुंडाराज आमकां नाका. थँक्यू. हांव मागता मारियानो फेर्राव सराक तांच्यांनी फुडें येवचें आनी 2 उतरां उलोवची. आनी आयचो जो प्रोग्राम आसा तो गोंयभर लोकां कडेन पावतलो, ते म्हळ्यार आमच्या मिडिया थ्रू. सो हांव आयज आमच्या मिडिया जे हांगा भाव आयिल्ले आसा तांकां मना काळजांतल्यान आमचो प्रोटेस्ट तुमी लोकांक पर्यंत पावयतले म्हणून तुमकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. देव बरें सांगतो. आवाज येता? गोवा एगेन्स्ट गुंडाराज हो आमी एक प्लॅटफॉर्म तयार केला, कित्याक आयज काल आमकां पळोवन वचा जाल्यार ही गोंयान गुंडाराज चलता पळय ते. आमी 40 जाणांक निवडून धाडल्या गोंया सांबाळपाक आनी गोंयची उदरगत करपाक. पूण ते उदरगत करतात गुंडाची आनी आमकां सप्रेस करपाक, गोंयच्या लोकांक सप्रेस करपाक आयज तेंचे हें प्रोफेशन जाल्ले कडेन आहा. गोंयकारां खातीर कांय ना, गोंय डिस्ट्रॅक्ट करपाचे खातीर. आनी जे पळय आवाज उडयता एक्टिविस्ट, आमी म्हणना एक्टिविस्ट सगळीं आमी हालीं तुमच्या मदें येयल्या कित्याक आमी आवाज दिवंक शकता म्हणून. एकल्याच्या काळजान जो आवाज आहा तो तुम्ही भायर काडूंक जाय. एकाच म्हणटात एक्टिविस्ट, आमी रेजिस्टर्ड एक्टिविस्ट, उलयता म्हणून एक्टिविस्ट, आमच्या तुमच्या समोर येता म्हणून आमी एक्टिविस्ट. पूण हे एक्टिविजम तुमच्या रक्तान आहा, तुमच्या काळजान आहा, तुमच्या मनान आहा. हे याद आयज आमी एक प्लॅटफॉर्म तयार केला. आमी मिटिंगे करना, आमी ह्या कॅन्डल लायट करना, गांव गांवान लोक आमकां आफयता. कित्याक आयज लोकांनी दोळे उक्ते केल्या, कानूय उक्ते केल्या. कित्याक ही जी पळय गुंडागिरी जाल्या, जे पळय डिस्ट्रक्शन जाता गोंयान, ते पळोवपाक नीज गोंयकाराक पळोवपाक जायना. आयज आमचे मदें कितले गोंयकार आसात? 100 लाख उरलेले आहा पळय ते खंयचे येता धाकटा स्टेजीन येवन. आनी हीच जे गोंय आमची सुसेगाद आसले, शांतिकायेचे गोंय आसले, भेदभाव करिनासतना हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान आमी एक आसले. हालीं आमी रोजाऱ्याच्या टायमाचेर आमकां कळटाले आमी बाबा ह्या जातीचो ह्या धर्माचो म्हणून. पूण आयज खंय गेल्यार मागीर शिवोलेनूच हिंदीन उलोवचें पडटा, पडना? तर गोंयकार खंय हान इतले हात आहा पळय तांकां आमचे हात आहा पळय 40 जाण ते आमकां दबाव दवरूंक वयतात. आयज रामाचेर एटॅक जाला, तो रामाचेरूच न्हू सगळ्या गोंयकारांचेर. आनी होच तर आमी गोंयकार उगी रावले आमी तेचे दबाव रावले, आमी गोंयकार उरचे ना. आनी हे फुडल्या जनरेशनाक आमचे कांयच गोंय उरचे ना. आवडते बाबान सांगलो आतां आमचे 40%, हांव म्हणटा 60% आमचे काबार जाल्ले कडेन ना. जे 40% उरला पळय ते तरी सांबाळ आमच्या फ्युचर जनरेशनाक. हेका लागून आयज म्हाका बरें दिसता ज्या गांवांनी आमी वयता तितले लोक उबो रावता. कित्याक आयज तांकां कळटा पार्टी आनी पॉलिटिक्स म्हणटा पळय त्यो फुटोवपाच्यो, ते आमकां कांय फायदो ना. ह्या नांवाचेर तेणी आमकां दामून दवरलेले कडेन आहा ते आमी ह्या फावटी
उठाया हो चोरमोड जाल्ल्या कडेन हा रामाच्या नांवान रामाकूय आमच्या रजोरान दवरून बऱ्या भाशेन ताका आमच्या मध्ये पोत्तून हाडून आनी ते मागतात तो हयच आमी सगळे गोंयकार आमी उठोवंक जाय उठतले जो ना आता हांव एक सिनियर सिटीजन म्हाका दिसती पडटा 40-45 युथ फ्री हा तुमकां भुरगीं हा मातशी तेका सांगयात मातशी भायर सरात भिवपाची कांय गरज ना तो वयर बसलो आपूण तो सांगता भिवपाची गरज ना पूण फॉरेन म्हटल्यार आमकां भिवपाची गरज हा तो सारकास्टीक उलयता सो भायर सरात आणि जरी तर होय कोणाक एटॅक करता जाल्यार आमी फुडें आसतले आनी सगळो गोंयचो लोक फुडें आसतलो एका रामाक पळय जाल्यार फादर बिस्माकाक पळय थंयताले आयज फादर बिस्माकाक आयज न्याय मेळोंक ना आयज त्याच गांवचो शेजारी म्हजो तो पूण वयल्यान टिको म्हजेर करतात म्हाका इन्व्हेस्टिगेट करतात जे मनीस तांकां पळय इन्व्हेस्टिगेशन करूंक आपयल्ले तेच मनीस फादर बिस्माकाचो पळय कॅरेक्टर एसेसिनेट केल्लो तोच आयज रामाचो कोत्ता जाय ते भाशा चलता पूण त्यो कानार दवरपाचे न्हू सोत कितें आहा पळय तें भायर काडपाचें आनी आमकां मास्टर मायंड समोर हाडपाचो तेन्नाच आमचें जातालें देव बरें करूं हांव जेन्ना आतां वाटेर येतालो तेन्ना म्हाज्या बरोबर मारियानो सर आशिल्लो ताणें म्हाका एक गोश्ट सांगली जी हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदतां की ताणें कितें सांगलें की आपणाक अशें दिसता की हो एटॅक फक्त रामाचेर ना हो एटॅक दिसाचो जाला आनी ताका असो मारलेलो आसा की आजुनूय लोक जेन्ना याद करता आमी जेन्ना याद करतात तेन्ना आमचें आंग शिरशिरता असो ताका मारिल्लो आसा आनी देवाच्या कृपेन तो कॅमेराचेर तो मातसो फुडें गेलो ताणें उबो रावलो तो आपूण ताणें प्रोटेक्ट करपाक ट्राय केलें आनी देवाच्या कृपेन तो फुडें गेलो म्हणून कॅमेराचेर रिकॉर्ड जालें आनी कॅमेराचेर रिकॉर्ड जालें म्हणून गोंयभरचे लोक उठले आमचे शिवोलचे लोक भायर सरले सो हांव मागता आमचो नेक्स्ट स्पिकर पार्वती नागवेकर शापोराच्यान जी सोशल वर्कर आसा तांकां की तांच्यांनी 2 उतरां उलोवची सगळ्यांक येवकार म्हाज्या शिवोलीन सगळे तुमी येयले आमच्या रामा सारक्या भावाक सपोर्ट करपाक राम राज्य येवपाक आसा आमी आयकता आतां 10 वर्सां जाली राम राज्य येवपाक आसा आनी राम राज्यान रामाकूच मार पडटा असो मार पडटा की जे आमचे लोक गाय आमच्या देवी मानतात ते गायचे शेण त्याच्या तोंडाक पुसले जाता गायचे शेण पवित्र जेका आमी म्हणतात ते हाडटा त्याच्या तोंडाक पुसता जो राम नाव असल्याचो म्हणजे हे राम राज्य आयज कशा वाटेन चलता म्हणजे कसले राम राज्य तुम्ही करूंक सोदता ह्यो माझो प्रश्न सरकाराक आसा कारण ही जी यंत्रणा आसा ती सरकार चलयता पुलीस आसा ऍडव्होकेट आसा बाकीचे सगळे गोष्टी व्यवस्था आसा जो भयाची व्यवस्था ती सरकार चलयता आयज सरकार खंयचो आसा हे लक्ष घालपाची गरज आसा आणि जे जे लोक त्या यंत्रणेन काम करता ताका प्रत्येकान आमी विचारपाक जाय बाबा आमचो जीव आमी तुमच्या स्वाधीन करून आमी आयज सुशागात भोंवता आयज जे गोंयचे इश्यू घेता रामा सारखे मनीस आसा शंकर आसा स्वप्नेश आसा प्रतिमा आसा सगळी आसा आमची ही जी खंयच्या पार्टेक काम करिना तांकां कोण पेमेंट करिना आपलो काम जाणून आपलो वेळ काढून आपलो जीव धोक्यात घालून जे व्यक्ती आमकां लागून रावता आमकां लागून काम करता आमच्या भुरग्याची सेफ्टी आयज ते करता आणि तांकां तेंचेर आयज हल्लो जाता आणि तांकां वाचोवपाक पुलीस यंत्रणा येयना पुलीस यंत्रणा केस घेयना पुलीस यंत्रणा त्यांच्या घरची सेफ्टी दिना पुलीस यंत्रणा कांयच उलयना जो पर्यंत वयरसून तांकां कोणाचे तरी आदेश येयना तो पर्यंत पुलीस तो आदेश दिणारो कोण आमी इतलेच निवेदन केल्ले आसा आख्ख्या गोंयच्या लोकांनी की जो मास्टर माइंड आसा तो कोण आणि त्या मास्टर माइंडाक जो पर्यंत तुम्ही काढिना तो पर्यंत जनता प्रत्येक गावान आपले असो निषेध आसा ह्या गोष्टी ह्यो दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आणि तोच प्रयत्न आयज ह्यो शिवोलीन जाल्लो आसा आणि आयज ह्यो शिवोलचो लोक हांगा जमलेलो आसा की आमी रामा सारखे जे सगळे सोशल वर्क एक्टिविस्ट आसा ते सगळे तांकां सपोर्ट ह्यो गांवचो लोक ह्यो गोंयचो लोक करतले तुम्ही काम करा आमी आसा तुमच्या बरोबर आणि असोच जर येयलो न्हू पुलिसा कडेन सरकारा कडेन झगडपाची प्रसंग येयलो तर ही पार्वती नागवेकर तुमच्या बरोबर आसतली आणि सदांच सांगला अशा कितें गोष्टी जाले जाल्यार तुम्ही म्हाका आफया हांव येता तशेंच प्रत्येक लोकांनी गोंयच्या लोकांनी सांगपाची गरज आसा रामा सारख्या मनशाक शंकरा सारख्या मनशाक जे कितें तुम्ही तेचे आयकले जाल्यार ताबडतोब फोन करून ताका तुम्ही सांगचे कळोवपाची गोष्ट तुमकां अशें अशें आसा म्हणून
कारण सीसी कॅमेऱ्यान जे नोट झाले ते जर त्या मनशान आमकां ना दिल्ले जाल्यार प्रूफ आमच्याकडे काय नासलो. म्हणजे ते सुद्धा मनशान रामासारख्या मनशाक सपोर्ट केल्लो आसा आणि आमकां आयच्या गोंयच्या जनतेक दाखोवन दिल्ले आसा की पळया मास्क घाली नासतना, हेल्मेट घाली नासतना, कवर करी नासतना अशे मनीस येता आनी डायरेक्ट तेंच्यांनी मारले. म्हणजे तेका कोणाचो भंय ना. आणि ह्या जर राज्यान आमच्या कोणाचो भंय ना जाल्यार आमच्या जिवाक धोको आसा, आमच्या भुरग्यांक धोको आसा. फाल्यां इश्कोलांनी भुरगीं आमची चेडवां वयता, गाडयेन वयता, धोको आसा. ते सगळे आयज गोंय सांबाळपाचो वेळ येयल्लो आसा आणि असले सोशलिस्ट जे तेंच्यांनी सगळ्यांनी गोंय सांबाळलें आसा विथ प्रूफ घेवन रामा काणकोणकर उबो रावतालो. विथ प्रूफ घेवन प्रत्येक मनशा MLAचेर मिनिस्टराचेर तो उलयतालो. अशा मनशाक आमकां सपोर्ट करपाची गरज आसा. रक्ताचो थेंब पासून दिवपाक हांव रेडी आसा. रक्ताचो थेंब पासून दिवपाक तुम्ही रेडी जावपाक जाय. आणि असले सोशल एक्टिविस्ट आसा नाल्यार आमचे जे फुडें सरून गोंयक लागून काम करता तांकां तुम्ही सपोर्ट करपाची गरज आसा. थँक्यू. मास्टर माइंड कोण तो सगळो प्रश्न आसा, मेन प्रश्न आसा, सगळ्या लोकांक आसा, गोंयभरच्या लोकांक आसा. म्हाका खबर ना मास्टर माइंड कोण हो हेजो आन्सर केन्ना मेळटलो. हांव मागता आमचो नेक्स्ट स्पीकर म्हाजो मित्र तनोज अडवळपाकर, तो आमच्या शिवोलेच्या झरीचो जेन्ना विशय आशिल्लो तेन्ना तो आयिल्लो आनी ताणें बरीशी स्पीच दिल्ली. हांव मागता की ताणें 2 उतरां उलोवची. सगळ्यांक नमस्कार. म्हजें नांव तनोज अडवळपालकर. हांव पणजेच्यान येता मरे आयकूंक, फाटल्यान येता न्ही आयकूंक. सगळे जे आमी हांगा जमल्या तांकां हांव थँक्यू म्हणचो ना, देव बरें करूं म्हणचो ना. कारण तुमी जे आयल्या ते गोंया खातीर आनी स्वता खातीर, हय काय ना. आतां रामाचेर जेन्ना अटॅक जालो हे सगळो जो टायम आसा म्हाका दिसता सगळ्यांत चड कोणी सफर केला न्ही जाल्यार रामान, रामाच्या फॅमिलीन कशा पद्दतीन सफर जाता आसतली काय तागेली बायल, भुरगीं, आवय. रामा एवरी डे रडटा. कित्याक खबर आसा, आपल्याक मारलो म्हणून न्हय, तर एवरी डे रामा गोंयान फिरतालो आनी लोकांचे प्रश्न उचलतालो, प्रश्न घेतालो हातान, तांच्या खातीर झुजतालो, तांच्या खातीर थंयसर झगडी मारतालो. रामाक ते करूंक मेळना आनी ताज्या खातीर रामाच्या मनान भयंकर पिडा निर्माण जाल्ली आसा. जेन्ना रामाचेर अटॅक जालो सगळे आमगेले गोंयकार एक्टिविस्ट आणि काही राजकारणी, म्हणजे हांव ऑपोजिशनाचे राजकारणी आसा ते आयले आझाद मैदानाचेर आणि तांच्यांनी ज्या पद्दतीन एजिटेशन केलें ताजेर सरकाराक भाग पडले की रामाची ही इन्क्वायरी जी आसा ती बऱ्या स्पिडीन जावपाक जाय. ताज्या नंतर पणजेचो PI विजय चोडणकर बाब ताणे ज्या पद्दतीन काम करून दाखयलें, रोखडेच ताणे 2 दिसां भितर जे कोण मारेकरी आसा पळय तांकां धरले. हातून आमकां कितें समजून आयलें की पुलीस जर जाय जाल्यार कोणाकूय धरूं शकता. हांवें लास्ट टायम म्हणिल्लें शिवोले बाजारान येदीशी प्लीन उडया आनी ती प्लीन पुलिसांक सोदूंक द्या, 2 मिनटां सोदून काडटले. पण पुलिसांक जर तुका जर सोदपाचें ना न्हू, प्लीन भरिल्लो व्हडलो ट्रक दवर तांच्या तळ्या मेरेन दिश्टी सुद्दां पडचो ना. सांगपाचो हेतू असो आसा की आता रामाचे जे इन्व्हेस्टिगेशन जाता ते सारखे जायना आणि जर रामाचे इन्व्हेस्टिगेशन, रामाच्या केसी संदर्भात जर इन्व्हेस्टिगेशन सारखे जाता आशिल्ले जाल्यार आतापर्यंत जो खरो सुपारी दिता पळय, नाल, सुपारी, हिडो म्हणटा कोण तो दिनारो आशिल्लो पळय, तो आतापर्यंत वुड हॅव बीन बिहाइंड द बार्स. ताका वचून धरुना. धरले कोणाक? जाणे सुपारी घेतली, जाणे सुपारी दिली तो अजून कित्याक धरूंक ना. हाजो अर्थ स्पश्ट आसा, संपूर्ण गोंयकारांक खबर आसा. इट्स ओपन सिक्रेट. तुमकां आमकां हांगा सगळ्यांक खबर आसा. पण पुलिसांक खबर आसतना पुलीस अजून धरिना कारण
या केसीचे धागे दोरे मुख्यमंत्रीच्या बंगल्यापर्यंत पावता, हय काय ना? सो हाजो अर्थ स्पष्ट असा, मुख्यमंत्र्यान आपली जबाबदारी समजपाक जाय. रामान जर न्याय मेळना जाल्यार आमकां सगळ्या गोंयकारांक उठून पेटचे पडटले. माझी तयारी आसा स्वताक उजो लावपाची, पण मुख्यमंत्री आमगेलो प्रमोद सावंत ताणें रेजिग्नेशन दिवपाची गरज आसा, हय काय ना? आनी एकदा सांगा, हय काय ना? हो मुख्यमंत्री सावंत मरे जीव मरे हाणें आमगेलो पेड्यार केला. म्हगेले लंग सुद्धा दुखूंक लागले बोवाळ मारून मारून. पण तुमकां सांगता, हो भिवपाची गरज ना म्हणटालो. कित्याक खबर आसा, हांव तुमकां फळान घालतलो, म्हाका भिवपाची गरज ना म्हणटालो. तुमी समजले तुमकां म्हणटा म्हणून. रॉंग समजले आमी. पळयात, तांचे राजकारण ज्या पद्दतीन चलिल्ले आसा पळय, काल का पळय रे, काल न्हय, आमी गव्हर्नरा मरेन गेले. गव्हर्नरान आमकां अपॉइंटमेंट दिल्ली 11:45. आमकां 2 पर्यंत बसोवन दवरले, बरी गजाल. पण ताज्या नंतर गव्हर्नरा म्हऱ्यान आमी आमगेली एक प्रत व्हरून दिली की इन्व्हेस्टिगेशन सारखें जायना, तातूंत सरकार कांयच सारखें करिना. विथ ड्यू रिस्पेक्ट टू हिज एक्सलन्सी, वी सेड मातशें तुमी इंटरव्हेन करा. गव्हर्नरान आमकां सांगले की म्हजो प्रयत्न आपूण डीजीपीक आपयता आनी मॅटर कितें आसा ते ताका ताणें म्हाका समजोवनी, एंड आय विल गिव द एश्युरन्स दॅट मॅटर विल एक्सपेडायट. आनी मजा अशी, आमी एक फोटो काडिल्लो प्रत दिता आसतना, अजून पर्यंत पुलीस तो फोटो दिना आमकां. कित्याक दिना? कारण गोंयकारांक कळपाक जायना की एक्टिव्हिस्ट गव्हर्नरा पर्यंत गेल्ले, आनी तरी पण गव्हर्नरान आनी ह्या गोंयच्या सरकारान कांयच करूंक ना रामा खातीर. कसले सरकार हे? पण एक लक्षात दवरा, तुम्ही सगळे गोंयकार रामांक मारलेल्याची ग्वाही दिवं शकता. आज तुमच्या कोणा हांगा जितले जे हांगासर उपस्थित आसा, कोणाकूय जर विचार की म्हाका तूं तोंडान मोठ्यान सांगू नाका, कानान सांग, रोखडोच सांगतलो कोण मारेकरी तो. सांगचे ना? मोठ्यान सांगा. सांगपाचो विषय असो की काही सुद्धा असे लोक आता प्रश्न विचारपाक लागल्या. कितें म्हणून? आमकां सांगता नांव कोणाचें तें सांग म्हणून. अरे बाबांनो, तेस्ता पयर आमगेलो बाप कार्लोस MLA, ताणें सरळ सांगलें मरे कोण तरी तुमच्या सरकारातलो मंत्री म्हणून. आमी पुलिसांक सांगूंक ना की बाबा तू हे 15-16 लाख गोंयकारां तांकां वचून सोद म्हणून. हिंट दिलो तो बीन एक मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली, इलेक्टेड मेंबर रिप्रेझेंटेटिव्ह. ताणें सांगले तुका 16 लाखांक वचून इंटरोगेट करपाची गरज ना, ते 40 जाण आसा पळय तांकांच इंटरोगेट कर, तुका चोर मेळटलो आनी मारेकरी मेळटलो. मेळटलो काय ना? तो पुलिसांनी खंय वचूंक जाय? त्या 40 चोरांकडे, हय काय ना? हांव 40 म्हणटा कित्याक कोण कोणाचो तो कळना. कित्याक ह्या बोटार तुकी लायता आनी हे बोट दाखयता, कांयच कळना. सो गोंयकारांनी सगळ्यांनी एक लक्षात दवरपाक जाय, रामांक ज्या पद्दतीन मारला ताजो अर्थ तुमकां सांगता की आमकां जाय ते आमी वायट गोंयान करतले. ही सगळी झाडां पेडां मारून उडयतले, जमिनी आमी खातले. गोंयकारांनी आवाज काडूंक जायना, आनी गोंयकार जर उठले आनी आवाज काडलो न्हू ताका मार रामा भशेन पडटलो. आनी ताज्या खातीर तुमी भिवन रावपाची गरज आसा आनी भिवनूय रावपाची गरज आसा. हो सरकाराचो मेसेज आशिल्लो. पण तो जालो परतो. गोंयकार अजून तिडकीन उठले आनी आज सांगता कितें खबर आहा की हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आनी हाज्या फुडें आमकां केन्नाच नाका, हे राजकारणय आमकां केन्ना नाका. आनी प्रमोद सावंत साबणान सुद्दां बाबा तो आमदार सुद्दां जावचो ना. नाका आमकां. आमी जे पळोवपाचे आशिल्ले ते पळयले. आमी तुमकां निवडून हाडिल्ले कित्याक? तर बरे सरकार, बरे राज्य दिवपाक. तुम्ही आमकां फक्त दिले गुंडाराज, गुंडाराज आनी गुंडाराज.
सगळ्या गोंयकारांकडे मागता तुम्ही अजून लक्षात दवरा, जोपर्यंत रामान आमच्या न्याय मेळना तोपर्यंत हो ऍक्टिव्हिस्ट आणि गोंयकार सुशेगाद रावचो ना. आम्ही मेल्यार चलता, ऑलरेडी पिकेक पावल्या, तांच्यांनी ऑलरेडी पिकेक घातल्या आमकां, आणि अजूनय फुडें आमकां त्रास जाले चलता. पण सगळ्यांक सांगता, कसोच सुटकेचो श्वास हांकां घेवंक दिवप ना. आमगेलो जो प्रयत्न आसतलो तो या भ्रष्ट सरकाराक, या दुष्ट सरकाराक हांगाच्यान गोंयच्यान भायर धांवपाचो. धन्यवाद. बरें करून नेक्स्ट स्पीकर जी आसा आमची ती लेडी आसा, हांव मागता फिडोल परेरा हांवें फुडें येवचें, तांच्यांनी 2 उतरां उलोवची. ही स्पेशल म्हाका दिसता बाणावलेच्यान आयिल्ली आसा, माजोर्डा सॉरी. सगळ्यांनी येवकार करचे. Thank you, Soglia, and good evening to all. आजूय पर्यंत सदां जायत्यो बायलो आहाय. Let me ask, कितू youth आहाय? Can you all raise your hands? Youth above 50 आसा. Youth कितू आहाय? Any youth? I can just see maybe 10 youth. हे गोंय कोणा गेले? आम जापायली, जाणटी जापायली. हे गोंय कोणा गेले? I can see one of my friend there, Aquina. So I am meeting her after ages now. Am I right? Hi. So, इंगा तुम चोपाक दिसताय आमी आता youth age म्हण कित्याक आम जायजा इंगा mid age and I guess senior citizen are more. So I wanted youth to come out. In fact, we want youth to come out, raise voices against all the illegalities, the corruption that is happening today. हांव सगळे कडेन वयत थिंगसो म्हणटा आमी शिमतरी देरार आहाय म्हण मारीत आसताय शिमतरी देरार. आम केदो वयतली ती खबर ना, बट आमी हे सेव करपा आमी ट्राय कोताय. वी आर पुटिंग आवर हार्ट, किडनी, लंग्स इनटू इट. बट कितें फरक पडटा हे सरकाराचेरू? तुमी दिसता कितें फरक पडटा म्हणून? एक्झॅक्टली. तुमी आतां चोवपा जाय की डिफरन्स जावपा आहा तें मुखार. कित्याक एशकोन केन्ना प्रोटेस्ट कॉर्नरा जालो नाय. कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट हेच्या पयलीं तुमी केन्ना चोयल्याय सोशल मिडियाचेरू? जावं नाय. बट आयज दिसता रामान सगळ्यांक न्हिदलो उठायलें. You see, yesterday Rama used to fight for Goa. Today, we are fighting. We have come out. It's never too late. I पयलेच सांगलो हा, आमगे गोंय oxygen last breathe कोता. It's on ventilator. If we don't wake up now, it's not going to be ever. So Rama used to oppose when the government used to propose. जितले टाइम गव्हर्मेंटान प्रपोज केले इतले इनलिगल प्रोजेक्ट्स रामा यूज टू ओपोज देम. आयज आमी आमकां एक्टिविस्ट म्हणटाय कित्या लागून? वी आर ओपोजिंग द गव्हर्मेंट. जितले गव्हर्मेंट प्रपोज कोता तेंक कितें जाता, तेंगे बॉल्सां कातोताय. ती एक्सपांड जावपा पावनाय. तेंगे बॉल्स आहाय ती ते बरीत आसताय, ते मुखार पावनाय कित्याक आमी तेंगेली बॉल्सां कातोताय. तेंका तो दूख लागता कित्याक तेंकां त्या पोटाचे हातूदोन आसताय आनी जीब भायर काण आसताय. तेंक कितलेंय दी, दे आर बिकम लायक कॅमल्स. कित्याक ती हायन हायन उंट आहाय चोय ती बोंदोताय चोय. ती आतां उंट जालो आहाय, गव्हर्मेंट उंट जालो आहाय. ते कोणा दोताय ते खबर ना. ते दोलो आहा ते हाच्याकूय पावता जाल्यार खबर ना. बट बोन दोताय ते की एसोली तेंकां हे लागलो हा, सारकी गोडी लागलो हा. हे गोंयची तेंकां गोड लागलो हा. आनी गोंय म्हणटाय ते आमगेले भांगार. तुमचो एवरी कॉर्नर आमको जाताय एक कुडकांत लुगार आहाय ते घेवपा जाताय आमकोडे, आमको गोंयकारा कडेन. आं ही सॅलरी पयस ते आमगे गोंयकारां जॉब नाय, लुगार घेवपाक पयस पावले.
आमकां एफोर्ड जायना. सो आयज जितले आमी झगडटाय आमी तुमकां लागून झगडटाय. तुम्ही मुखार येवपा जाय, तुम्ही आवाज काडपा जाय. It is not only our duty to do this. You all have to raise voices against this illegalities, against this corruption. आणि जेन्ना आमी आवाज उबारताय तेदो ते मागीर कोणा मुखार काटाय? एच पुलिसांक. काल ते दांडिया हेटाले, आयज ते पत्तून दांडिया हेडपा येयले दिसत म्हाका. सो एवरी टायम तूं चोय तेंकां ते लाठी चार्ज करपा रेडी आसताय. Whenever we try to come on the roads to raise voices against these illegalities that are happening, ते सदां रेडी आसताय दाणी घेवन. आतां आमकां दिसता कित्याक आमी घेवन येवपा जाय. सारकें न्हू? येत्या दोना प्रोटेस्टाकू आमी घेवन येवपा जाय. वी शूड ऑल्सो बी वेल इक्विप्ड. डोंट यू थिंक? कित्याक आमी जेन्ना प्रोवोक कोणाक कोनाय, आमी जेन्ना आमगे हक्का लागून झगडटाय, वी आर आस्किंग फॉर जस्टीस. ते दुसरेको न्हू आमी प्रोवोक कोणाक कोरनाली. आमी येयल्ली गव्हर्मेंटा कडेन फकत जस्टीस मागपा. जेन्ना होम मिनिस्ट्री जी आहा ती सारकी चलताली जाल्यार आमकां एश कोन्न तेंको लालेपा पडना आसलोलें. But when we are not getting justice, this is the only option that is left, to come on the roads and shout L to the top of our voices like dogs. And we are named as dogs. आमकां म्हणलें आमकां नांव पडा सुणी म्हूण भोगताय ती. बट जेन्ना इनलिगल जाता ही सुणी भोगताय कोणा लागून? तुमकां लागून, तुमगे भुरग्यांगे फ्युचरा लागून. म्हाका गरज नासली आयज म्हाजोड आसोन हिंग येवपाक. But I came because of y'all. There is no something called, political agenda. कितें हांवें पयलेंय सांगलो आहा आनी हांव आतांय सांगता. I have no interest into this. I'm fighting. हांव जाणा I came out late. I should have come well earlier. But I fought then also. I was a social worker. I fought then also into small little things. But today I'm fighting for Goa. And म्हाका व्हडलें और जाता जेन्ना people come and say thank you for all that you are doing something for us. So आयज देखून हांव तुमकां म्हणटा जेन्ना आमी जे एक्टिविस्ट आहाय ते भोव थोडे आहाय. आमी चड एक्टिविस्ट नाय. We are very little and very few, you could say, in matter of fact. But these few handful of activists, we can't fight against this corruption. कित्याक करप्शन सर नाका उंच पावला आनी आमी बुडटाय ते करप्शनाक. आनी आमकां आतीन भायर काडटो जाल्यार तुमी. आमकां एकल्याको झगडो येना. तेंकोडे पावरूय आहा. दे आर वेल इक्विप्ड with money power and तेंगेले godfathers जे आहाय सेंट्रला. They are here out to please their godfathers. हाल्या तर तुमकां देखून इको पड जाल्यार इंतलोले ते. आयज तेम गोंय इंकून ऑलरेडी काबार केलो आहा. तुमकां देखून इंकपा रेडी जातले. त्या लास्ट टायम कोविडा टायमार कित केलो आहा तें तुमकां खबर आहा. आयज पत्तून कोविड हाडपाक तेंक टायम लागपा ना. पत्तून बंद उडोवपाक टायम लागपा ना. So it is going to be now and now or ever you can चितून दवराय. It's not going to be ever. तुम उलयताय ओ आवाज काडटाय आतां टायम. आनी हांव तुमकां मागोतां हो सरकार 2027 भायर पडपा जावो. सारकें? We don't want this. तुम by hook or crook. हांव एक सांगता हिंगा म्हाका सदां जायती जाण आसतलीं घरा कडेन लायव्ह चोयता आसतलीं. बट आय एम टेलिंग यू ऑल तुमच्या पयलीं न्हू हांव पॅक करून वयतलें. हांव पॅक करून वयतलें नाल्यार देवा उलो मारपाचो बाबा आमी बेगीन व्हर म्हूण. बरें जाता नाल्यार देवा उलो मारपाचो जेजो आमी पयलें व्हर म्हूण हे वायट दीस चोयत न्ही पयलें. कित्याक आमी कोविडा टायमार चोयलो आहा कितुली मोन्ना आमच्या दोळ्या मुखार गेलो हांवें ती यंग भुरगीं आमच्या दोळ्या मुखल्यान गेलो हांवें. आनी ते दीस कोविडान हाडपा नाका होच गव्हर्मेंटू हाडटलो. आनी हे तुमगे कायदो जाण एकल्यागे कायदो जाता. इट इज नॉट आवर जॉब. इट इज इंडिविज्युअल. यू ऑल हॅव टू फायट फॉर युअर रायट. दोन दाणी पटाय जाल्यार घेवपाचे. घेया कोणा लागून न्हू आमगे गोंयकारपण सांबाळपाक. हाले आमकां तो रस्त्यार येवपाक पडलें
येतोली आवाज काटोली जोकोटोली तुमगे रायटा लागून येस वी हॅव टू फायट फॉर कित्याक सगळ्या मरण देवान दवरलो हा ते जावं आयज नाल्यार फाल्यां एश म्हणून आयज म्हाका फाल्यां तुका सो आमगे तें खबर ना आयज वयतली फाल्यां वयतली ती बट वी हॅव टू बी रेडी टू फायट फॉर द जस्टीस वी हॅव टू फायट टू सेव गोवा वी हॅव टू फायट वी हॅव टू रेज वॉयसेस अगेन्स्ट दिस illegalities and the corrupt government that is there today. Tanka भायर उडोवपाची गरज and 2027 I'm telling you all have to throw them out. Have to. Lastly, काल रामांगेली बर्थडे जाल्या चोयला आसतले आमी रामांगे बर्थडे आलोली. It was a very sad part that he's mentally stressed out. He's so much stressed with whatever has happened with him. He's in that mental trauma. So, teka kal eshko cake dekun dita asतना there was no smile. Am teka song male, am tek fokan keli, but we did not see that drama. How he used to be with us, fokan korop, chatting maro. He is not that what he is and he was. So, maga itej pasot. Kitya, government kain korpa na. आयज हुई क्रिकेट जो हे हा स्टेडियम हा तेगे आयज इनॉग्रेशन हुई सो तुम चिंताय तेंका गोंयकारां कळना फेलिसिटेट करपा आमगे गोंयकार कितले फ्रीडम फायटर्स आहाय बट फ्रॉम आउट एंड ऑफ द टाइम आमी चिंतपाची गरज इट इज बारीकसाणी चिंताय ऑल दॅट स्मॉल लिटल थिंग्स दॅट आर हॅपनिंग बारीकसाणीन चिंताय तुमी गोवा इज गेटिंग ओवर इट्स गेटिंग ओवर तेंगे गोंयचे नांव जे आहा ते गोंयकार तुम चोयाय मरे एक एक जाग देखून कोण कोणागे नांवान गायलो आहा तो गाडयांगे नांवान ते गांव गायलो आहाय एक एक गांव चोयाय कोण कोणागे नांवान आहा तो आनी तेज्या म्हाका दिसता पुर्तुगेज जाल्ले ते पूण परवडले रे आमकां परवड नाही पुर्तुगेज जालो ते पूण परवडले म्हळ्यार हे न्हू काँग्रेस आल्लोले एसो दीस हाडू नये आमचेर एसो दीस आमचेर काँग्रेसान केन्ना हाडू नये आयज आम पेजे न्हू आयज आम भिके पावयले गोंयकारांक सो आय एम आस्किंग आउट टू ऑल ऑफ यू ऑल इफ टुमॉरो वी कॉल यू ऑल आउट फॉर अ रीजन nothing with personal but benefit of Goa. Please support us. Yes. Show your unity and raise your voice against this illegalities. Thank you once again. Thank you. Nice one. परत एकदा सगळ्यांक स्लोगन म्हणपाक लायता आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका देव बरें करूं हांव मागता नेक्स्ट स्पीकर आनी 3 स्पीकर उरला हांव मागता अरविंद फॉन्सेका सराक की तांच्यांनी 2 उतरां उलोवची अशें फुडें येवचें देव बरी सांज तुमकां दिवं थँक्यू चान्स दिलो म्हणून उलोवपाक कपिलाक पयले सुवातेर दूख दिसता आमकां हांगासर एकठांय जावपाक आनी हो प्रोटेस्ट करपाक दूख कित्याक दिसता आनी प्रोटेस्ट कित्याक करचो पडटा आतां परवान तुमकां खबर आहा गांधी जयंती गांधी फादर ऑफ द नेशन म्हणटात आनी गांधी झगडलो आमच्या देशाक स्वतंत्रताय दिवपाक आनी ताचे 2च हत्यार हाडले सत्याग्रह आनी अहिंसा नॉन वायलन्स सो गांधीजीन अहिंसा घेवन आमकां देशाक स्वतंत्र दिल्या पूण आयज हिंसा जाता ह्या देशाक सो ताका लागून आयज खूब दूख दिसता हें जावंक फावना जरी तर गांधीजीच्या रोगतान आयज देश आमचो फ्रिडम जाल्लो आमी म्हणटा आमी देशप्रेमी जावन आमी फायदो कितें आमी देशप्रेमी म्हण फकत लिप सर्वीस आमच्या देशान आयज गुंडागिरी जाता एक्टिविस्टांक मारतात सो हे 4-5 जाण हांगासर जे कोण आहात जावं फिडोल जावं कोण शंकर पोळजे जावं जे कोण आहात तेच एक्टिविस्ट आमी गोंयकार एक्टिविस्ट आमी फाटल्यान बसून पळयतले हांव आनी तांकां झगड म्हणटले हांव कितलो तो पासून आमी चलतले
आम्ही ज्यांना निवडून दिता तांच्यांनी पयले सुवातेर ते ओथ घेतात, प्लेज घेतात. दे शूड बी द फर्स्ट एक्टिविस्ट इन द फ्रंट लायन. ताच्या उपरांत दर एक गोंयकार एक्टिविस्ट आसपाक जाय. आमच्यान बेश्टे बसोंक जायना. आमी चिंतपाक जाय जेन्ना इलेक्शन येता आमी कसल्या मनशांक निवडून हाडटले. Those who will protect criminals and those who will destroy Goa. Do we want such MLAs and ministers or ministers and MLAs who will protect Goans and Goa? आयज आमी चिंतपाची गरज आहा. आमी बेश्टे बसपाक जायना आनी सुसेगादीन एक्टिविस्टांक सोडूंक जायना. तुमी मार खाया, तुमी झगडात म्हणून आमी दर एक हांगासर एक्टिविस्ट आनी आमी देशप्रेमी आनी आमी गोंयकार जाल्यार आमी जोड एकलो येवन फुडल्यान झगडोंक जाय. जे हांगासर रामाचेर कितें जालो पळय तें फाल्यां कोणाचेरूय जावं येता. सो आमी गोंयचे खातीर आमी झगडटले म्हणटच आमकां अटॅक करपाक जाय क्रिमिनल्सान. सो जांच्यांनी रामाक मारले ते म्हणटा तूं गोंयचो राखणदार. सो क्रिमिनल जांचे तांकां ते गोंयकार न्हय. आमी गोंयकार एकामेकाच्या रोगात घेवपाकूच आमी एकामेकाकूच मारतले आजकाल आनी म्हणटले फकत हे 4-5 जाण एक्टिविस्ट तांकांच मारया म्हणून. सो आमकां आनी कोणाक गोंयचो मोग ना. आयज झाडां कातरून कवर करतात, सगळे फॉरेस्ट लँड कवर करतात. सो आमी आयज जागे जावपाची गरज आहा आनी न्हयच फकत रामाक लागून पण आमी सगळे एक्टिविस्टांक आयज सपोर्ट करूंक जाय आमचे गोंय राखपाक. कितलें हांव सांगून देव बरें करूं म्हणटा. सांगपाचें आसा की सगळ्यांची नांवां घेवपाक मेळूंक ना, सगळ्यांक उलोवपाक मेळूंक ना म्हणून हांव तुमकां सॉरी म्हणटा. आतां आमचे 2 स्पिकर उरला. आतां जो स्पिकर येवपाचो आसा ते तुमी सगळ्यांनी ताका पळयल्ले आसतले, ताजे तियात्र पळयल्ले आसतले. तो आयज आमच्या शिवोलेन आयला. तांकां हांव पयलीं म्हळ्यार येवकार करता. सर फ्रांसीस दे तुवें मातशें मुखार येवचें. हिंदू भावाचो स्ट्रॉंग बिलीफ आसा. गोंय ही परशुरामाची भूमी आनी ह्या रामाचें नांव उजार करून हो बीजेपी सरकार राम राज्य चलयता म्हूण सांगता. पूण ह्या रामाच्या राज्यान राज चल्ला ते रावणाचेर. आतां आमची गुलाम आसले पुर्तुगेजाचे, तशेंच इंडिया आनी आमचे गोंय पुर्तुगेजाचे गुलाम आसले. इंडियेक ब्रिटीश राज चलयताले आनी आमकां सोडयले सुटकेच्या झुजारांनी. आमची सुटका मेवली पूण आमकां खरी सुटका मेळोंक ना. आमी तेन्नाय गुलाम आसले आनी आतांय गुलाम आसा. आतां गुलाम आसा ते आमच्याच भितरूच आसा त्या करप्ट पॉलिटिशियनाचे आनी तांच्या हाती खाला पळय राज, तांची कामां फुडें वता त्या गुंडांचे. हे गुंडा राज काबार जावंक जाय. आमचे गोंयची न्हय इंडियेची बॉर्डर सांबाळटात आमचे झुजारी आर्मी. म्हणजे गोंयान पळय आमचे दुश्मन आसा, भितरले पोटांतले दुश्मन आसा, तांकां प्रोटेक्ट आनी तांचे कडेन आमकां सोडोवपाक वावुरता ते आमचे रामा सारकिले सोशल एक्टिविस्ट. सगळ्यांकूच परवडना घरा कडल्यान भायर सरोन हे इश्यू घेवपाक. ते कितें जे इल्लिगल कितें घडटा ते सोशल एक्टिविस्ट तांचेर ITI घालून आनी जायती तांची सोदना करून पेपरांचेर हाडटा, छापता, न्यूज पेपरांचेर हाडटा, व्हिडियोज काडून आमकां दाखयता. ताका लागून आमकां गमता आनी तांकां इल्लोसो ब्रेक लागता. आयज रामाक मारला. आमच्या सिमेत्रेचेर भायल्यान सतत बरयल्लें आसा आयज म्हाका फाल्यां तुका. हे घडयेक तुमकांय जातलें, तुमच्याय भुरग्यांक जातलें, म्हाज्याय भुरग्यांक जातलें. ताका लागून आमी युनिटीन वावरोंक जाय आनी हे गुंडा राज काबार करूंक जाय. आशा बाळगेता हांगा आसा तितल्याच भुरग्यांनी तितल्याच जाणांनी हे चळवळ फुडें वयची ना. ही चळवळ इल्ली करून आख्खें गोंय पेटोवंक जाय आनी आयज वाती पेटयल्या ते व्हडले मशाल पेटोवंक जाय आनी हे गुंडा राज हांगाच काबार जावंक जाय आनी हो सरकार फुडले फावट कसलेय भाशेन चेंज जावंक जाय. नाजाल्यार आमी भिकेक भाशे बोटयले कट्टी घेवन. 2 उतरां आयकली म्हणून देव बरें करूं. थँक्यू सर, थँक्यू व्हेरी मच. आतां लास्ट स्पिकर जे सगळे जाण तुमी वाट पळयता आमचो मित्र शंकर पळजी. ताका हांव मागता की फुडें येवचें. शंकर पळजी आमच्या शिवोलेचे विशय आसतना खूब फावटी आयिल्लो आसा. तशेंच बाकीच्या एक्टिविस्टांची म्हाका नांवां घेवची आसा. स्वप्नेश शेल्लेकर अशे खुबशे आमचे एक्टिविस्ट आसा जे गोंयचे आमचे शिवोलेचे विशय आसतात ते घेतात. आमकां फाटसून रावन ते फोनाचेर आमकां हेल्प करता. केन्ना ते समोर येना. सो हांव मागता शंकर पळजीक फुडें येवचें. म्हजें नांव शंकर पळजी. आमच्या गोंया खातीर रामाचो इन्सिडंट जातकूच कोणी तरी म्हाका एकट्यान फोन केलो. बरो मागपीत म्हाजो तो.
आता तुझो नंबर कितें रे काय म्हणपा लागलो. हांवें म्हटलें शंकर पळोवची मेल्ले मडे म्हटलें, हे मडे भोंवता म्हटलें सगळे कडेन, म्हाका मारून कांय मेळपाक ना म्हटलें. हांवें एक सांगता तुका, म्हाजो एक रेकॉर्ड आसा, हांवें 7,000च्या वयर व्हिडिओ काडलेले आसा आणि फाल्यां सादा यदा कदाचित हांव ना जाल्यार ते व्हिडिओ तुमी जरूर पळयात. एक सुद्दां व्हिडिओ न्हू फालतू आसचो ना. 7,000 व्हिडिओ काडल्या पयलीं ताळयो मारा. ओके. आयज आमी रामा काणकोणकरांक न्याय मागपाक सगळे जाण हांगासर एक जाले आणि आमी गांवांनी वयतले म्हणून आमी पयलींच सांगलेलें, कोलीत चुकीच्या मनशाच्या हातीन दिला, सगळे कडेन उजो पेटयतलो हांव, सगळे कडेन उजो पेटयतलो हांव. आणि ह्या सरकाराक दाखयतलो की एक्टिविस्टाचेर हात घालप म्हटल्यार कितले म्हारग पडटा ते. हे सरकाराक कळोंक जाय एक्टिविस्ट म्हटल्यार कितें ते. एक्टिविस्ट म्हटल्यार पांचवो स्तंभ. एक्टिविस्ट म्हटल्यार पांचवो स्तंभ. आमच्या प्रमाणे रिपोर्टरा फाटल्यान आमी लागता आणि त्या दिसा रिपोर्टराकूय सुर्येच्या धारेर धरलेलो आणि रामाक मारलेलो रिपोर्टरा फुड्यान. सो हांव रिपोर्टर भावांक तुमकां सांगपाक सोदतां की आमकां कवर करा आणि लोकां मेरेन पावया ह्या गोंयान कितें चल्लां तें. ह्या गोंयान कितें चल्लां तें लोकांक कळपाक जाय. आतां हांव तुमकां सांगपाक सोदतां रामा काणकोणकर. रामा काणकोणकर हो कोण? रामा काणकोणकर हो गोंयचो खरोच राखणदार. जेका राखणदार तुका विचारून मारला मरे, तो गोंयचो राखणदार आमी म्हणटा. शेण लाया, गू लाया, डुकराचो गू लाया, कितेंय लाया, आमी आसा तेच उरतले. कितें आमी बदलचे ना, कळ्ळें तुका. कित्याक तुमकां भंय जालो मरे म्हणून तुमी रामाक मारलो न्हू. तुम्ही सिस्टमान बसलेत न्हू, सत्ता तुमचे कडेन आहा, कायदे तुमचे कडेन आहा, सगळे तुमचे कडेन आहा. तुमकां भंय जालो म्हणून तुम्ही एक्टिविस्टांक मारलो मरे. मारलो काय ना? कितें रामा काणकोणकर हो कोविडाच्या टायमाचेर राखणदार कसो जीएमसीच्या गेटीचेर उबो रावलेलो एक्टिविस्ट. आणि हांगासर म्हाजो आनी एक रिपोर्टर भाव आसा जो त्याच्या वांगडा उबो रावलेलो, तो आमचो रमेश भोवी. हो रमेश भोवी त्या टायमाचेर जीएमसीन जे लोक मेले कितें तेंची मडी पुरपाक, मडी जोडपाक हे लोक उबे रावले. आणि हेवटेन मारियानो बेलेकार आसा, हो मनीस, हो जाणटो, हो पिसो भाडकार त्या जीएमसीच्या दारार उबो रावलो आणि गोंयकारांक तेंच्यांनी त्या टायमाचेर आधार दिलो. कितें रामा काणकोणकर तो एक्टिविस्ट जो गांवांनी गेलो आणि पळोवपाक लागलो की गांवांतल्या लोकांक कशे त्रास जाता ते. रामा काणकोणकर तो एक्टिविस्ट जो गांवांत गेलो आणि गांवांत जे लोक जी भुरगीं शाळेन चलोन वयतात ते पळोवन ताका दूख दिसले आणि तो शंकर पळजीक घेवन थंय गेलो आणि दोगांयनी आमी थंय व्हिडिओ काडलो त्या लोकांक रस्तो जावो म्हणून. तो रामा काणकोणकर. लोकांक उदीक ना, लोकांचे बारीक बारीक मुद्दे घेवन झगडलो कोण? रामा काणकोणकर. शंकर पळजी फाल्यां सांगेच्या एक बायलेक घेवन येता आझाद मैदानाचेर, मातसो यो. म्हणल्यार रामा टायम ना रे, कामाक वचोंक जाय. शंकर पळजी म्हाका ते कांय लागना आणि फोन कट. हो रामा काणकोण येवचोच पडलो म्हाका थंयसर. सो अशे लोकांक हेल्प करपी हो रामा काणकोणकर. तुमकां कदाचित खबर नासतलें आमी एक्टिविस्ट, पूण आमी कितें करता न्हू ते आमकांच खबर आसता. आमी सद्या कितें आहा, सद्या आमी पिशे जाल्लेले आहा सारके. आणि एक्टिविजम म्हटल्यार एक व्यसन. सोऱ्याचें कशें व्यसन आसता, सिगरेटीचें कशें व्यसन आसा, तहें एक्टिविजम म्हटल्यार एक व्यसन. आणि ते जर लागले न्हू जाल्यार ते सुटना. आणि हें बरें व्यसन. आणि हें व्यसन सगळ्या गोंयकारांक लागपाक जाय. हें व्यसन लागलें जाल्यार तुमी बरो सरकार घडोवपाक शकता. हें बरेंचें व्यसन सारकें. आता सध्या एक्टिविस्ट कित्याक तयार जाता हो एक प्रश्न आहा. सरकाराची सिस्टम फेल जाता म्हणून एक्टिविस्ट तयार जाता, म्हणून तो उलोवपाक लागता. आगरतन मिरांडा पिसो जावंक ना, जो झाडां वाचोवपाक भोंवता तो. आगरतन मिरांडा तुमी खूब पयलो आसतलो. हांव ताका पयलो तितलो वळखनासलो. तो म्हाका हांगासर पर्वरी वडा कडेन मेळ्ळो आणि डेली रे बाबा सारको कितें सरकाराक खंय एप्लिकेशनां घालूंक जाय, कितें घालूंक जाय आगरतन मिरांडा. आणि तो इतलो नॉलेजेबल मनीस जो ज्या जाग्यार आसा न्हू त्या जाग्यार तो त्या लोकांक न्याय दितलो म्हटल्यार दितलो. इतलो नॉलेजेबल मनीस आगरतन मिरांडा. कितें एक्टिविस्ट हे खरेंच आमकां समाजान जाय. आणि एक्टिविस्ट पॉलिटिशियन आयज पॉलिटिशियन नाका रे. पॉलिटिशियनची खरें सांगता तुका, आयज एक्टिविस्ट सिस्टमान गेले न्हू जाल्यार कितें तरी बदल जावपाक शकता. आयज पॉलिटिशियन करप्ट जाले म्हणून हे एक्टिविस्ट भायर सरले न्हू. आयज पॉलिटिशियनांनी गोंय काबार केले म्हणून एक्टिविस्ट भायर सरले न्हू. आमचेर एलिगेशनां कितलीं जावं रे, पूण ती एलिगेशनां घालपी हे राजकारणी फुडें काडटात. आणि UK लंडन बसल्यान न्हू थंय बसून ते व्हिडिओ काडपाक लायतात. कित्याक तेंचे कंप्लेनी जावपाचो भंय नासता न्हू. कितें पूण तुमी उलयले म्हणून आमचो मोरल केन्ना डावन जावचो ना. तुमी उलयले म्हणून मोरल आमचो डावन जावचो ना. आयज सिस्टम फेल जाले म्हणून एक्टिविस्ट भायर सरले. एक्टिविस्ट पिशे न्हू जे बेश्टे आयज भायर सरून उलयता ते. बरे लोक उलयता. कित्याक उलयता तर आयज राजकारणी उन्मत्त जाल्लो आसा आणि सत्तेचो ताका माज येयल्लो आसा म्हणून तो गोंय काबार करून उठलेलो आहा. आणि ताचो निशेध करपाक आमी एक्टिविस्ट भायर सरलेले आसा. सिस्टम फेल जाल्लेली आसा. सिस्टम फेल जाल्लेली आसा. चेकपोस्टाचेर खाकी वर्दी घालून 20 रुपये मागतात. सिस्टम टोटल फेल जाल्लेली आसा.
सिस्टम फेल झालेली असा. म्हापशा म्युन्सिपाल्टीतले फायली गायब जाता, म्हापशा मुसुंडेन शोरूम येता. सिस्टम टोटल फेल झालेली असा. सिस्टम फेल झालेली असा. पुलिसांक सिद्धीक नायकाचो मर्डरर कोण तो कळना. सिस्टम फेल झालेली असा. विलास मेहताराचो मास्टर माइंड कोण तो कळना. आमच्या फादर बिस्माकाचो मास्टर माइंड कोण तो कळना. सिस्टम टोटल फेल झालेली असा. अमित नायकाक सांग्या कोण सतयता तो कळना. सिस्टम फेल झालेली असा. नारायण नायकाक चिकले कोणी मारलो ते अजून मेरेन कळना. सिस्टम फेल झालेली असा. रामा काणकोणकराचो मास्टर माइंड कोण तो कळना. सिस्टम टोटल फेल झालेली असा. म्हणून आयज गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज आम्ही काढलेले असा आणि या गोवा अगेन्स्ट गुंडाराजाच्या मार्फत आम्ही सगळ्याकडे पावतले आणि या सिस्टमान जे फेल झालेले आहे ते प्रश्न विचारतले. अरे सिस्टम फेल झाले, टीसीपी तुम्ही पळयता, तुमच्या दोळ्यांनी पळयले लँड कन्वर्जन अख्ख्या गोंयान कशें जाला ते. सिस्टम फेल झाले काय ना झाल्या म्हणून तुम्ही आयज हांगा उभी रावले, नाही आमचेर कोण विश्वास दवरचो नासलो. आयज तुमकां कळ्ळें की आयज सिस्टम टोटल फेल झालेली असा. आयज गोंय काबार जावपाच्या वाटेचेर असा. इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नांवान हो एक व्हायरस गोंयांक लागलेलो. इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नांवान इरिगेशन कमांडातले जागे हे कन्वर्ट करीत असा आणि कसिनो आणि बिल्डर लॉबीक दीत असा. थिये सुद्धा आयज इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डा कितलोसो लाख स्क्वेअर मिटर जागो हे दिवंक सोदता आणि हांगासर इरिगेशन कमांडातली जागा कव्हर केल्यांच्यानी धारगळी. आयज मोपा एअरपोर्टाच्या नांवान हेंच्यांनी एअरपोर्ट हाडलो, काम दिता म्हणून सांगलेले तेंका फटयले. आयज एअरपोर्टाच्या नांवान हे आपूण स्वता बिझनेस करता. गव्हर्नमेंटान प्रॉपर्टी घेतली, प्रायव्हेट लॉबीक दिली काढली आणि आयज ती प्रायव्हेट लॉबी आमच्या गोंयच्या टॅक्सीकारांक स्वतः उठले आणि काबार करपाक उठल्याचे. टॅक्सीकार रीण काढून गाडये काडटा, लोनां भरता, आपलो स्वताचो बिझनेस करता, सरकाराकडे भीक मागिना आणि आयज ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, टुरिझम मिनिस्टर, गोंयचो सीएम तेंका सोदपाक उठला. आयज ते सुद्धा प्रोटेस्टर असा. आयज गोंयान वयता थंयसर आमी प्रोटेस्ट पळयता जे आमी केन्ना हेच्या पयलीं पळोवंक नासलेले ते ह्या सरकारान आमकां दाखयले. आमी आयज रेप, मर्डर, मोलेस्टेशन, चायल्ड रेप हे सगळे प्रकार पळयता. हो कोणाचो आशिर्वाद? बीजेपी सरकाराचो आशिर्वाद आणि हो प्रमोद सावंताचो आशिर्वाद. या प्रमोद सावंतान आमकां ह्या 6 वर्सान जे आमी केन्ना पळोवंक नासलेले ते आमी आयज पळयले. ह्या प्रमोद सावंता खातीर अरे बाबा प्रमोद सावंत भाऊसाहेब बांदोडकरा भशेन जा रे, ते जॅक सिकेरा भशेन जा रे, बरो लिडर जा रे. आयज तू त्या खुर्चेर बसला कितें रे? गोंयकारांक खातीर बसला. कसिनो लॉबी खातीर बसोंक ना रे तूं, बिल्डर लॉबी खातीर बसोंक ना रे तूं, कोल लॉबी खातीर बसोंक ना, हॉटेल लॉबी खातीर बसोंक ना रे तूं. तूं आमच्या वोटाचेर बसला. तुमच्या वोटाचेर बसला काय ना कितें? आणि आयज आमी तुमकां बसयल्या गोंयांक राखपाक, गोंयकारांक राखपाक, कितें गोंयकारपण राखपाक, गोंय काबार करपाक न्हू रे. हो 6 म्हयन्याचे एक्सटेन्शन आसताले कसिनोंक ते 2.5 वर्सां वाडोवन दिता म्हटल्यार कितली आशा ती पळया रे हांकां. आयज कोल एक्सपान्शन जाता हेच्या आशिर्वादान, डबल ट्रॅकिंग येता हेच्या आशिर्वादान. फादर बॉलमॅक्स आमचो झगडटा डबल ट्रॅकिंगा खातीर. कितें आयज लोकांनी असल्या लोकांक सपोर्ट करपाक जाय. तुम्ही ह्या लोकांक सपोर्ट केले जाल्यार गोंय वाचयतले. राजकारण्यांक जर सपोर्ट करचे जाल्यार गोंय काबार करतले. अरे हे दळिद्री दळ भद्री मेले कितें सर? हांकां मॅन्डेट दिलो आमी जिखोवन जाल्यार हांकां आनीक 8 जाण जे ऑपोजिशन आसलेले ते सुद्धा हांच्यान पळोवंक जायना जाले. दोळे फुटके मेले तेंकां सुद्धा पयशांचे आमिश दिवन आपले वाटेन हेले आनी ऑपोजिशन काबार केले. म्हटल्यार मानसिकता पळय यांची, दुष्ट बुद्धी पळय यांची, विचारधारा पळय. ज्या दिसा सरकार फॉर्म केले त्याच दिसा यांच्यानी निश्चय केलो की आम्ही गोंय काबार करतले. सरकार ज्या दिसा फॉर्म केलो त्याच दिसा कितें या 8 जाण जे गेल्यात न्हू, कितें या 8 जाण हे राक्षस भस्मासूर यांच्यानी गोंय काबार केला खऱ्या अर्थान. आयज ऑपोजिशनान आसलेले न्हू जाल्यार आवाज जातलो आसलो, एक्टिविस्टांक भायर सरचे पडचे नासले आणि एक्टिविस्ट असे मरचे नासलेले रस्त्याचेर. फादर बिस्माकाक मारलो रे हेंच्यांनी, झगडटालो तो जमिनी खातीर, आमची रानां शेतां डोंगर वाजोवपाक मारलो आणि कोणी मारलो तो कळोंक ना. आणि आमी इतले वीक जाले खबर आहा की आमी फादर बिस्माकाक सुद्धा तसो न्याय मागूंक ना. पूण आमी आतां डिसायड केला की आता फाटी सरचे ना. कितें अशेंच जर एक्टिविस्ट जर मरोंक लागले जाल्यार भुरग्यांचें भवितव्य कितें, फुडार कितें, भुरग्यांचो फुडार कितें? तुम्ही जे आयज भुरग्यांक शिकयतात, ल्हानाची व्हड करतात, विचार करा चेडूं कॉलेजीन गेला आणि कॉलेजीनसून फोन येता रेप जालो आणि मर्डर जालो म्हणून कशें दिसतले ते विचार करा. हे कोणा खातीर? हे फेल गव्हर्नन्सा खातीर. आयज जो सरकार हा कोणाचा विचार करता? हो सरकार बिल्डर लॉबीचो विचार करता, कसिनो लॉबीचो विचार करता, कोल लॉबीचो विचार करता, हॉटेल लॉबीचो विचार करता. ह्या लॉबींक सपोर्ट करपाक आणि यांचे जे वयर दिल्ली बॉस बसले तेंचो सपोर्ट, तेंका सपोर्ट करपाक हे आयज आमचे गोंय काबार करतात, आमचे जमिनी खावपाक सोदतात. हे आमचे कुमिदाद जागे आतां मेल्यांची वक्रदृष्टी गव्हर्नमेंट जागे खंय आहात आणि कुमिदाद जागे खंय आहात ते हिचेर वक्रदृष्टी मेल्यांची पडलेली आहा. आतां
फक्त जाग्यांचे राजकारण मायनिंग करून करून अर्धे गोंय काबार केले. आनी एक सांगता, ज्या लोकांक हे प्रमोद सावंत गाळी मारतालो, दिगंबर कामतीक पयलीं कितें कितें म्हणटालो, बाबूश मोन्सेराताक पयलीं कितें कितें म्हणटालो, आयज तेच लोक हेच्या सरकारान आसा. म्हटल्यार हे आय वॉश न्हू सांगा मरे म्हाका, आय वॉश न्हू कितें तुमी तेचे व्हिडिओ पळयल्या मरे. हांव काय म्हाज्या पदरचे सांगिना, हांवें म्हाज्या पदरचे सांगता चपलांनी मारा म्हाका दरांडी. तुम्ही व्हिडिओ पळयल्या. हो प्रमोद सावंत इतलो फटींग मनीस सारको, जो पयलीं हे बाबूश मोन्सेराताक आनी दिगंबर कामतीक जो गाळी मारतालो, तांकां आयज मंत्री म्हणून घेवन बसलेलो हांगासर. 35,000 कोटीचो घोटाळो, हे ते खंय गेले रे, खंय गेले आनी खंय व्हरोन सोडले गोंय. आयज फटींगपणाचो बाजार जाला मरे, हो फटींगपणाचो बाजार जाला हो सगळो. आतां लास्ट एक सांगता ते आयका, एक्टिविस्ट बेश्टो तयार जायना, गोंयचे जे राखणदार आहात न्हू त्यांच्या आशिर्वादान एक्टिविस्ट तयार जाता. हे जे एक्टिविस्ट तयार जाल्यात न्हू, हांव कितें म्हाका देव म्हणिना, पूण जो भार आमचेर येता न्हू तो देवांच्या कृपेन येता. त्या 12 जण ज्या मोपाचेर जे 12 जण देव आहात न्हू तेंचो भार आमचेर येता. ते येवन ह्यो कलियुग, देव तुमकां केन्ना दर्शन दिवचो ना. तुमच्या आंगान येवन तुमकां सांगतलो, आमच्या हल्ल्यांच्या आंगान येतलो आनी उलयतलो देव की हे करा म्हणून आमी पिशे काय रस्त्यार लोळटात, कपडे काडटात, आंगांक काळे फासून लोकांक जागृत करपाचे प्रयत्न करतात. सदांच उलोवन कितें म्हणून उलयतले, पिसो म्हणटले तुमी. आनी म्हाका पिसो म्हटलाय हेच्या पयलीं. कितें तो बोडगेश्वर आहा न्हू, तो स्वता तुमकां दर्शन दिवचो ना. केन्ना एक तरी स्वप्नान येतलो नाल्यार आमच्या हल्ल्यांक फुडें काडटलो आनी वाचोय म्हणटलो हे गोंय. आनी तेंच्या आशिर्वादान आमी आयज फुडें सरले. केरयेच्या आजोबाच्या आशिर्वादान फुडें सरल्या, दूधसागरा वयल्या आजोबाच्या आशिर्वादान फुडें सरल्या, कटंबळ दादाच्या आशिर्वादान फुडें सरल्या, बाबरेश्वराच्या आशिर्वादान फुडें सरल्या. हे एक्टिविस्ट जे जागेकारांच्या आशिर्वादान फुडें सरल्या रे, कापरेश्वराच्या आशिर्वादान फुडें सरल्या. आमी मरे स्वता तयार जावंक ना, आमकां तयार राखणदारांनी केल्या. म्हणून आमकां स्वताक राखणदार म्हणटा. आनी आतां हांवें कितें सांगलां तेचेर विचार करा. हांव युथांक उलो मारता उलो त्या युथाक. अरे युथा, तुज्या खातीर स्वप्ने जगाडटा, मारयान जगाडटा. अरे तुज्या खातीर रामा काणकोणकर जगाडटा, आयज हॉस्पिटलान तो लायफा वांगडा जगाडटा. तुज्या खातीर वो राजन घाटे जगाडटा, तुज्या खातीर फिडल जगाडटा, प्रतिमा जगाडटा, एंटनी जगाडटा, स्वप्नेश शेल्लेकर जगाडटा. अरे तुज्या खातीर हे गोंयचे सगळे एक्टिविस्ट जगाडटा. मारता उलो त्या युथाक. भायर सर, तुझे माणकुले गोंय वाचोवपाक, तुजी शेतां वाचोवपाक, तुजी रानां वाचोवपाक, तुजे दोंगर वाचोवपाक, तुजे न्हंय बाई झरे मँग्रुव्ज वाचोवपाक, तुजे पर्यावरण वाचोवपाक. हांवें जे सूख भोगलां ते हांव तुका दिवपाक सोदतां. पूण तुका भायर सरचो पडटलो, तुका युथाक भायर सरचो पडटलो. म्हाका कित्याक पडला म्हणून वोगी राव नाका, भायर सर आनी ह्या युद्धांत शामील जा. हे युद्ध सगळ्या गोंयकारांचे, जाणट्यांचे न्हू, युथाचे सुद्दां. देव बरें करूं. थँक्यू शंकर. लास्ट आमचो स्पीकर पयलीं तो उलयना म्हणटालो, बट आतां ताका आमी फोर्स करून हाडला. आमचो फेली गोम्स आसगांव गांवचो. हांव मागता तेणी 2 उतरां उलोवचें. थँक्यू मोगल गोंयकारांनो, तुमी सगळे आयच्या दिसा येवन एक एकल्याच्या दोळ्यांनी पळोवन म्हाका बाब म्हणपाक लागलो उलय आमलें ना. खूब उलयता हांव सोशल मिडियाचेर आनी हांकां सगळ्यांक चान्स दी उलोवपाक. बट तुमच्या दोळ्यांनी पळोवन एक आनी आतां शंकर पोळजी जसो उलयलो तेजेच वरी हांव कंटिन्यू करता. कित्याक सगळ्यांक सगळ्यो गजाली खबर आहा. कितें नेय उलोवचें हांव उलोवंक शकना, कित्याक सगळ्यांक खबर आहा. हांव फक्त हिंगा सांगूंक सोदता एक फिलींग तुमकां. हांव आसलेलो हिंगा घरा आलेक्सीच्या घराची. हांव न्हू पूण आलेक्सी वखता. आलेक्सी इज अ कार्टुनिस्ट लेजंड, कार्टुनिस्ट ऑफ फूल गोवा. तेणें खूब सांजा पासून घडोवन हाडलें. तेंगेर हांव बसलो, कितें आर्ट वर्क करता, कित्याक फाल्यां वयता बारीन म्हणून. आनी थिंगा बसलो ताका फोन येयलो तेमीचो. तेणें पळय तेजी बायल ताका म्हणटा बाबा वयता तुवें सारकें चलोवंक जायना मरे. तेणें एकूच म्हणलें म्हाका वचोंक जाय. ते भुरग्याक मारला, ताका आपल्याक सपोर्ट दिवंक वचोंक जाय. हो पळय हा फाटल्यान तो अजून पासून थिंगा आहा. आतां ही उर्जा जशें शंकर पोळजीन सांगलें, ही उर्जा कोणाक मेळटा. आतां तुमी एक एकले हिंगा आहा, एक एकले दोळे घालून आतां 2-2 वरां हिंगा सगळीं एक एकली उबी आहा. बिकॉज यू आर अ कॉन्शियस बीइंग. कॉन्शियसनस म्हणजे कसलें आतां कॉन्शियसनस म्हणत ताकाच देवस्पण म्हणटा. हिंदू मुस्लीम कॅथलीक हांव फरक करिना. कॉन्शियसनस तुमचो देव तुमच्या भितर जागृत जाला, ताका लागून तुमी हिंगा उबी आहा. आतां तुमी म्हणटले ते देवाक मानना, ती देवाक मानना. आतां हे सगळीं शुत्रां पळय गुणयता ताका आतां मारला पळय, रामाक मारला. हांव तुका सिंपल गजाल सांगूंक गेलो, म्हजे फिलिंग्स सांगूंक गेला. जेन्ना म्हाका न्यूज मेळ्ळो हांव फकत रामाक अहो उलयता. आतां शंकर पोळजीन सगळ्यांनी पयलो कहो उलयता न्हू, सेम वे रामा एग्रेसीव, fully active, fully motivated, fully socialist, activist, environmentalist हे जोशान उलयता. बट ज्या दिसा ताजो व्हिडिओ पळयलो
लोन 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 मारला तेका लोन तोंडार प्रायवेट पार्टनरा मारला. सो हांव तेका आतां मेळोंक गेलो तिसऱ्या दिसा 15 सेकंड 30 सेकंड लागले फक्त म्हज्या तोंडाक पयलो तो. आणि हे पळय हे आख्खे तेजे किणेलेले आहा रोगताचे आख्खो दोळो आहा त्या दोळ्यांसून एक दूख व्हांवलें तेजे अशें. तरी कितें उलोवंक सोदता तो. मातेची बायल येयली सांगली वय ताका हिंगा माल लागला हिंगा माल लागला हिंगा माल लागला हिंगा माल लागला. आतां चिंतात तुमचो चेडो तुमचो घोव तुमचो भाव खाटीक न्हिदला आनी हो सांगता तुमकां रोगत मुत्ता. परते हांव शंकर पोळजीच्या भाशणार येता. कित्याक सारकें उलयला तो सारकें म्हणजे रेजोनेटींग टॉक. कित्याक तुमच्या भितर देव आहा देखून तुमी हिंगा उबे आहा बाकीचो लोक कित्याक उबे ना कित्याक कुड्डे जाता न्ही रे आमी. हांव घेता आमचेर आमी कुड्डे जाता कित्याक आतां हो उलयता फाल्यां येदो दावा पडत पयशाचो करोडाचो उतरां चेंज जाता मनशाची वय की ना. कित्याक कित्याक आमकां आशा दाखयल्या कोणें दाखयल्या लिडरांनी दाखयल्या. खरे लिडर कोण खरे लिडर हे पळय मरे हे खरे लिडर आमचे जो जनते मध्ये आसता जे मनीसपण सांबाळता. देवस्पण म्हणजे कसलें देवस्पण म्हणजे हे जे आमचो भितरलो मनीस आमी फुडें सोडून एक दुसऱ्या मनशाचे ऑब्सेस जाता. जे आमचे पुर्वजांनी आमकां पळय हे दिल्लें आहा हे देवभूमी आमची जाग्या वयलो जागृत जाता आनी जाग्या वयलो जागृत जातलो जशें शंकर पोळजीन सांगलें की हे सगळो यूथ येतलो सगळो यूथ आयकता सोशल मिडियार सगळो यूथ हा आयच्या दिसा तो आयकता. तेंच्या मदीं तेंच दूख हा फकत जाला कितें येवया सोगळें आयच्या दिसा सगळ्याक कॅन्डल लायट जाता. कित्याक म्हणून जाता कित्याक एकल्याच्या काळजान दूख हा. आनी एकूच गजाल सांगूंक सोदता कित्याक ह्या आयच्या दिसा हे मिनिस्टर कोण हा आनी पुलीस कोण हा हे ते पुलिसांकूय सांगता हांव. सगळे पुलीस वायट नाही ते दाणे घेवन हा ते खूब जाण रडटा. म्हजे खूब फ्रेंड हा फेली कितें करूं हे आमचे वयले पळय साहेब हा ते आमकां फोर्सान धरता. आमकां नाका आमचे भावाक हो दाणो घेवन मारलेलो तेणी प्रोटेस्ट केले पण कितें करतले आमकां हे करिना जाल्यार कामाचें काडटा. हे सगळे पुलीस वायट ना एकूच सांगता हांव. मात हे हांकां फोर्सान ते चांडार पळय ते करप्ट तेंचे कॉन्शियसनस सारकें दहशत जाला जशें म्हणटा पळय दहशत सारकें कावकान खूब येयला तेंचेर खूब कसलेले पयशाचे आनी पावराचे खूब येयला. हे हांव तांकां सांगूंक सोदता जे हे आयच्या दिसाचे कॉन्शियस खबर तांकां सांगता कित्याक तेंची कोण पळयतले आतां CM कोण पळय चांडार आहा हे करपाक ताका किंग पिंग म्हणटा आमी हो पळय कोण मेन आहा तांकां सांगता तुमी तेजेर हात घातला रामा काणकोणकराचेर. एक गजाल जाणा जावात आतां तुमी सोजमतले कितें हे 4 पयशे दिवन तुमचेर नांव व्हडचें ना तुमी डिले करता हे जस्टीस मात जातलीच. पण हे तुमकां हांव एश्योरिटी दिता म्हज्या वाटेन की तुमी वायट केलां हे तुमकां आतां पर्सनल जातलें बरें आहा बट तुमच्या फॅमिलीचें चिंताप मरे. तुमच्या फॅमिलीचें कितें जातलें आयच्या दिसा तुमची फॅमिली व्हिडिओ पळयता बिकॉज दीस इज कार्मीक. हें कितें रॉकेट सायन्स न्हू ही कर्मा. आनी जसो तुवें पळय त्रास दिला जशी तेजी आवय जशी तेजो बापूय जसो तेजो बायल ही दुकां पळय रडटा तेज्या चेड्याक पळोवन त्या खातीर मरे तळमळटा तो. आतां चिंतात तुमच्या आवय बापायचें कितें जातलें. इतलेंच सांगून हांव तुमकां खबर करता. थँक्यू. देव बरें तरी गो ताणें म्हटलां तशें न्याय हो मेळटलोच जर ह्या सरकारान रामाक न्याय दिवंक ना पण देव रामाक न्याय दितलो अशें हांव मागता. सगळ्यांक लास्ट म्हळ्यार परत तुमकां वयच्या पयलीं हांव स्लोगन म्हणपा लायता आमकां नाका आमकां नाका. हात वयर करा सगळे जाण. आमकां नाका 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 आमकां नाका. सगळ्यांक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. हांगा सगळे जाण जे एक एकटो मनीस हांगा आयला रामा खातीर आयला शिवोले खातीर आयला गोंया खातीर आयला तांकां मना काळजांतल्यान परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा. ओके सगळ्यांक मागता 2 तारखेक ऑक्टोबराच्या 11 वरांचेर ओल्ड गोवा प्रोटेस्ट आहा कॅन्डल लायट नॉट कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट रॅली प्रोटेस्ट तो दिसाचो तो 11 o'clock प्लीज जॉइन अस.
and support our movement for justice for Goa, to save Goa from destruction. Thank you for coming. Once again, off the mic.